प्रभो वेङ्कटेश विभुदेन्द्रयति पूजित वीर वेङ्कटेश विभुदेन्द्रयति पूजित वीर वेङ्कटेश वीर वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश धनी वेङ्कटेश चिन्तामणि वेङ्कटेश धनी वेङ्कटेश चिन्तामणि वेङ्कटेश फणिशयन देवा श्रीपति वेङ्कटेश फणिशयन देवा श्रीपति वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश नमो वेङ्कटेश रमा वेङ्कटेश नमो वेङ्कटेश रमा वेङ्कटेश श्याम सुन्दर कामित दात वेङ्कटेश श्याम सुन्दर कामित दात वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश रङ्ग वेङ्कटेश उत्तुङ्ग वेङ्कटेश रङ्ग वेङ्कटेश उत्तुङ्ग वेङ्कटेश मङ्गलपुरवासा श्रीहरि वेङ्कटेश मङ्गलपुरवासा श्रीहरि वेङ्कटेश मङ्गलपुरवासा श्रीहरि वेङ्कटेश मङ्गलपुरवासा श्रीहरि वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश विभुदेन्द्रयति पूजित वीर वेङ्कटेश विभुदेन्द्रयति पूजित वीर वेङ्कटेश वीर वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश रक्षा
पाहि मां मम इष्टदेवा श्रीवेङ्कटेश पाहि मां मम इष्टदेवा श्रीवेङ्कटेश शिष्टरक्षका सर्वश्रेष्ठा विशिष्टा पाहि मां मम इष्टदेवा श्रीवेङ्कटेश पाहि मां मम इष्टदेवा अज जनक दिविजपति गरुडध्वजने अजमिळ वरदा गजमोक्ष प्रदने अज जनक दिविजपति गरुडध्वजने अजमिळ वरदा गजमोक्ष प्रदने अज रुद्र सुरवन्द्य सुजान पालने अज रुद्र सुरवन्द्य सुजान पालने अज्ञान परिहरिसि निजानंद नीडो अज्ञान परिहरिसि निजानंद नीडो पाहि मां मम इष्टदेवा श्रीवेङ्कटेश पाहि मां मम इष्टदेवा वारिजापते अघ परिहारने वारि सुदुरिता दया पारवारने वारिजापते अघ परिहारने वारि सुदुरिता दया पारवारने वारि जनाभा करुणा वारिधिये वारि जनाभा विभो वेङ्कटेशा प्रभो वेङ्कटेशा वीर वेङ्कटेशा विभो वेङ्कटेशा प्रभो वेङ्कटेशा विभो वेङ्कटेशा प्रभो वेङ्कटेशा विभुदेन्द्रयति पूजित वीर वेङ्कटेशा विभुदेन्द्रयति पूजित वीर वेङ्कटेशा वीर वेङ्कटेशा विभो वेङ्कटेशा प्रभो वेङ्कटेशा विभो वेङ्कटेशा प्रभो वेङ्कटेशा विभो वेङ्कटेशा प्रभो वेङ्कटेशा विभो वेङ्कटेशा प्रभो वेङ्कटेशा धणी वेङ्कटेशा चिन्तामणि वेङ्कटेशा धणी वेङ्कटेशा चिन्तामणि वेङ्कटेशा फणिशयन देवा श्रीपति वेङ्कटेशा फणिशयन देवा श्रीपति वेङ्कटेशा विभो वेङ्कटेशा प्रभो वेङ्कटेशा विभो वेङ्कटेशा
ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ನಮೋ ವೆಂಕಟೇಶ ರಮಾ ವೆಂಕಟೇಶ ನಮೋ ವೆಂಕಟೇಶ ರಮಾ ವೆಂಕಟೇಶ ಶ್ಯಾಮ ಸುಂದರ ಕಾಮಿತ ದಾತ ವೆಂಕಟೇಶ ಶ್ಯಾಮ ಸುಂದರ ಕಾಮಿತ ದಾತ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ರಂಗ ವೆಂಕಟೇಶ ಉತ್ತುಂಗ ವೆಂಕಟೇಶ ರಂಗ ವೆಂಕಟೇಶ ಉತ್ತುಂಗ ವೆಂಕಟೇಶ ಮಂಗಳಪುರವಾಸ ಶ್ರೀಹರಿ ವೆಂಕಟೇಶ ಮಂಗಳಪುರವಾಸ ಶ್ರೀಹರಿ ವೆಂಕಟೇಶ ಮಂಗಳಪುರವಾಸ ಶ್ರೀಹರಿ ವೆಂಕಟೇಶ ಮಂಗಳಪುರವಾಸ ಶ್ರೀಹರಿ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭುದೇಂದ್ರಯತಿ ಪೂಜಿತ ವೀರ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭುದೇಂದ್ರಯತಿ ಪೂಜಿತ ವೀರ ವೆಂಕಟೇಶ ವೀರ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ पाहि मां मम इष्टदेव श्री वेंकटेश पाहि मां मम इष्टदेव श्री वेंकटेश शिष्टरक्षका सर्वश्रेष्ठा विशिष्ठा पाहि मां मम इष्टदेव श्री वेंकटेश पाहि मां मम इष्टदेवा अज जनक दिविजपति गरुड ध्वजने अजमिळ वरदा गज मोक्ष प्रदने अज जनक दिविजपति गरुड ध्वजने अजमिळ वरदा गज मोक्ष प्रदने अज रुद्र सुरवन्द्य सुजान पालने अज रुद्र सुरवन्द्य सुजान पालने अज्ञ
ಪರಿಹರಿಸಿ ನಿಜಾನಂದ ನೀಡೋ ಅಜ್ಞಾನ ಪರಿಹರಿಸಿ ನಿಜಾನಂದ ನೀಡೋ ಪಾಹಿ ಮಾಂ ಮಮ ಇಷ್ಟ ದೇವ ಶ್ರೀ ವೆಂಕಟೇಶ ಪಾಹಿ ಮಾಂ ಮಮ ಇಷ್ಟ ದೇವ ವಾರಿಜಾಪತೆ ಅಘ ಪರಿಹಾರನೆ ವಾರಿಸು ದುರಿತ ದಯಾ ಪಾರವಾರನೆ ವಾರಿಜಾಪತೆ ಅಘ ಪರಿಹಾರನೆ ವಾರಿಸು ದುರಿತ ದಯಾ ಪಾರವಾರನೆ ವಾರಿಜನಾಭಾ ಕರುಣಾ ವಾರಿಧಿಯೇ ವಾರಿಜನಾಭಾ ವಿಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ವೀರ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭುದೇಂದ್ರಯತಿ ಪೂಜಿತ ವೀರ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭುದೇಂದ್ರಯತಿ ಪೂಜಿತ ವೀರ ವೆಂಕಟೇಶ ವೀರ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಧಣಿ ವೆಂಕಟೇಶ ಚಿಂತಾಮಣಿ ವೆಂಕಟೇಶ ಧಣಿ ವೆಂಕಟೇಶ ಚಿಂತಾಮಣಿ ವೆಂಕಟೇಶ ಫಣಿಶಯನ ದೇವಾ ಶ್ರೀಪತಿ ವೆಂಕಟೇಶ ಫಣಿಶಯನ ದೇವಾ ಶ್ರೀಪತಿ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ನಮೋ ವೆಂಕಟೇಶ ರಮಾ ವೆಂಕಟೇಶ ನಮೋ ವೆಂಕಟೇಶ ರಮಾ ವೆಂಕಟೇಶ ಶ್ಯಾಮ ಸುಂದರ ಕಾಮಿತ ದಾತ ವೆಂಕಟೇಶ ಶ್ಯಾಮ ಸುಂದರ ಕಾಮಿತ ದಾತ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ
ರಂಗ ವೆಂಕಟೇಶ ಉತ್ತುಂಗ ವೆಂಕಟೇಶ ರಂಗ ವೆಂಕಟೇಶ ಉತ್ತುಂಗ ವೆಂಕಟೇಶ ಮಂಗಳಪುರವಾಸ ಶ್ರೀಹರಿ ವೆಂಕಟೇಶ ಮಂಗಳಪುರವಾಸ ಶ್ರೀಹರಿ ವೆಂಕಟೇಶ ಮಂಗಳಪುರವಾಸ ಶ್ರೀಹರಿ ವೆಂಕಟೇಶ ಮಂಗಳಪುರವಾಸ ಶ್ರೀಹರಿ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭುದೇಂದ್ರಯತಿ ಪೂಜಿತ ವೀರ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭುದೇಂದ್ರಯತಿ ಪೂಜಿತ ವೀರ ವೆಂಕಟೇಶ ವೀರ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ देव श्री वेंकटेश पाहि माममैष्टदेव श्री वेंकटेश शिष्टरक्षका सर्वश्रेष्ठा विशिष्ठा पाहि माममैष्टदेव श्री वेंकटेश पाहि माममैष्टदेवा अज जनक दिविजपति गरुड ध्वजने अजमिळ वरदा गज मोक्ष प्रदने अज जनक दिविजपति गरुड ध्वजने अजमिळ वरदा गज मोक्ष प्रदने अज रुद्र सुरवन्द्य सुजान पालने अज रुद्र सुरवन्द्य सुजान पालने अज्ञान परिहरिसि निजानंद नीडो अज्ञान परिहरिसि निजानंद नीडो पाहि माममैष्टदेवा श्री वेंकटेश पाहि माममैष्टदेवा वारिजापते अघ परिहारने वारि सुदुरिता दया पारवारने वारिजापते अघ परिहारने वारि सुदुरिता दया पारवारने वारि जनाभा करुणा वारिधिये वारि जनाभा
प्रभो वेंकटेश वीर वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश विभुदेन्द्रयति पूजित वीर वेंकटेश विभुदेन्द्रयति पूजित वीर वेंकटेश वीर वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश धनी वेंकटेश चिंतामणि वेंकटेश धनी वेंकटेश चिंतामणि वेंकटेश फणिशयन देवा श्रीपति वेंकटेश फणिशयन देवा श्रीपति वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश नमो वेंकटेश रमा वेंकटेश नमो वेंकटेश रमा वेंकटेश श्याम सुंदर कामित दात वेंकटेश श्याम सुंदर कामित दात वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश रंग वेंकटेश उत्तुंग वेंकटेश रंग वेंकटेश उत्तुंग वेंकटेश मंगलपुरवासा श्री हरि वेंकटेश मंगलपुरवासा श्री हरि वेंकटेश मंगलपुरवासा श्री हरि वेंकटेश मंगलपुरवासा श्री हरि वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश विभुदेन्द्रयति पूजित वीर वेंकटेश विभुदेन्द्रयति पूजित वीर वेंकटेश वीर वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो
विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश करते 2 मिनिट फोन करते पाहि मां वेङ्कटेश पाहि मां वेङ्कटेश पाहि मां वेङ्कटेश रक्ष मां वेङ्कटेश पाहि मां वेङ्कटेश पाहि मां वेङ्कटेश पाहि मां वेङ्कटेश रक्ष मां वेङ्कटेश पाहि मामम इष्टदेव श्री वेङ्कटेश पाहि मामम इष्टदेव श्री वेङ्कटेश शिष्टरक्षका सर्वश्रेष्ठा विशिष्ठा पाहि मामम इष्टदेव श्री वेङ्कटेश पाहि मामम इष्टदेवा अज जनक दिविजपति गरुड ध्वजने अजमिळ वरदा गज मोक्ष प्रदने अज जनक दिविजपति गरुड ध्वजने अजमिळ वरदा गज मोक्ष प्रदने अज रुद्र सुरवन्द्य सुजान पालने अज रुद्र सुरवन्द्य सुजान पालने अज्ञान परिहरिसि निजानंद नीडो अज्ञान परिहरिसि निजानंद नीडो पाहि मामम इष्टदेवा श्री वेङ्कटेश पाहि मामम इष्टदेवा वारिजापते अघ परिहारने वारि सुदुरिता दया पारवारने वारिजापते अघ परिहारने वारि सुदुरिता दया पारवारने वारि जनाभा करुणा वारिधिये वारि जनाभा विभो वेङ्कटेशा प्रभो वेङ्कटेशा वीर वेङ्कटेशा विभो वेङ्कटेशा प्रभो वेङ्कटेशा विभो वेङ्कटेशा प्रभो वेङ्कटेशा विभुदेन्द्रयति पूजित वीर वेङ्कटेशा विभुदेन्द्रयति पूजित वीर वेङ्कटेशा वीर वेङ्कटेशा विभो वेङ्कटेशा प्रभो वेङ्कटेशा विभो वेङ्कटेशा प्रभो वेङ्कटेशा विभो वेङ्कटेशा प्रभो
धणी वेंकटेश चिंतामणि वेंकटेश धणी वेंकटेश चिंतामणि वेंकटेश फणिशयन देवा श्रीपति वेंकटेश फणिशयन देवा श्रीपति वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश नमो वेंकटेश रमा वेंकटेश नमो वेंकटेश रमा वेंकटेश श्याम सुंदर कामित दात वेंकटेश श्याम सुंदर कामित दात वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश रंग वेंकटेश उत्तुंग वेंकटेश रंग वेंकटेश उत्तुंग वेंकटेश मंगलपुरवासा श्रीहरि वेंकटेश मंगलपुरवासा श्रीहरि वेंकटेश मंगलपुरवासा श्रीहरि वेंकटेश मंगलपुरवासा श्रीहरि वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश विभुदेन्द्रयति पूजित वीर वेंकटेश विभुदेन्द्रयति पूजित वीर वेंकटेश वीर वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश पाहि मां वेंकटेश पाहि मां वेंकटेश पाहि मां वेंकटेश रक्ष मां वेंकटेश पाहि मां वेंकटेश पाहि मां वेंकटेश पाहि मां वेंकटेश रक्ष मां वेंकटेश पाहि मां मम इष्टदेव श्री वेंकटेश पाहि मां मम इष्टदेव श्री वेंकटेश शिष्टरक्षका सर्वश्रेष्ठा विशिष्ठा पाहि मां मम इष्टदेव श्री वेंकटेश पाहि मां मम इष्टदेवा
जनक दिविजपति गरुडध्वजने अजमिळ वरदा गजमोक्षप्रदने अज जनक दिविजपति गरुडध्वजने अजमिळ वरदा गजमोक्षप्रदने अजरुद्र सुरवन्द्य सुजान पालने अजरुद्र सुरवन्द्य सुजान पालने अज्ञान परिहरिसि निजानंद नीडो अज्ञान परिहरिसि निजानंद नीडो पाहि मां मम इष्टदेवा श्री वेंकटेश पाहि मां मम इष्टदेवा वारिजापते अघ परिहारने वारि सुदुरिता दया पारवारने वारिजापते अघ परिहारने वारि सुदुरिता दया पारवारने वारि जनाभा करुणा वारिधिये वारि जनाभा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ವರದ ವೆಂಕಟನ ವರದ ವೆಂಕಟನ ಚರಣ ನೋಡುವ ಬನ್ನಿ ವರದ ವೆಂಕಟನ ಚರಣ ನೋಡುವ ಬನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಸ್ಮರಣ ಮಾತ್ರದಿ ಭಕುತರ ಕರುಣಿಸುವ ಸ್ಮರಣ ಮಾತ್ರದಿ ಭಕುತರ ಕರುಣಿಸುವ ಗೋವಿಂದ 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 ಸ್ಮರಣ ಮಾತ್ರದಿ ಭಕುತರ ಕರುಣಿಸುವ ಸ್ಮರಣ ಮಾತ್ರದಿ ಭಕುತರ ಕರುಣಿಸುವ ಜಗತ್ಕಾರಣನಾದ ಶ್ರೀಮನ್ನಾರಾಯಣಗೆ ಜಗತ್ಕಾರಣನಾದ ಶ್ರೀಮನ್ನಾರಾಯಣಗೆ ಜಗತ್ಕಾರಣನಾದ ಶ್ರೀಮನ್ನಾರಾಯಣಗೆ ಜಗತ್ಕಾರಣನಾದ ಶ್ರೀಮನ್ನಾರಾಯಣಗೆ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ತಿರುಪತಿ ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ನಿಂತಿರುವ ತಿರುಪತಿ ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ನಿಂತಿರುವ ಗೋವಿಂದ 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 ತಿರುಪತಿ ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ನಿಂತಿರುವ ತಿರುಪತಿ ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ನಿಂತಿರುವ
ಕಾಮಿತ ಫಲದಾತ ದೇವಗೆ ಕರುಣಾಳು ಕಾಮಿತ ಫಲದಾತ ದೇವಗೆ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಪರಮ ಉದಾರ ವೆಂಕಟರಮಣಗೆ ಪರಮ ಉದಾರ ವೆಂಕಟರಮಣಗೆ ಗೋವಿಂದ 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 ಪರಮ ಉದಾರ ವೆಂಕಟರಮಣಗೆ ಪರಮ ಉದಾರ ವೆಂಕಟರಮಣಗೆ ಗರುಡನ ಮೇಲೇರಿ ಬರುವ ಶ್ರೀಹರಿಗೆ ಗರುಡನ ಮೇಲೇರಿ ಬರುವ ಶ್ರೀ ಹರಿ ಹರಿ ಗರುಡನ ಮೇಲೇರಿ ಬರುವ ಶ್ರೀಹರಿಗೆ ಗರುಡನ ಮೇಲೇರಿ ಬರುವ ಶ್ರೀಹರಿಗೆ ಗರುಡನ ಮೇಲೇರಿ ಬರುವ ಶ್ರೀಹರಿಗೆ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ವರದ ವೆಂಕಟನ ವರದ ವೆಂಕಟನ ಚರಣ ನೋಡುವ ಬನ್ನಿ ವರದ ವೆಂಕಟನ ಚರಣ ನೋಡುವ ಬನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ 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 ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ
ಒಳ್ಳೆ ಕೊಂಡ್ಕೊಂಡು ಅವ್ರು ಹೊಟ್ಟೆ ಬಯಸ್ಕೊಳಪ್ಪ ಪ್ರದಕ್ಷಿಣೆ ಆಯ್ತಾ ಪ್ರದಕ್ಷಿಣೆ ಮತ್ತೆ ಹೋಗ್ಲಿಕ್ಕಾಗ್ತದೆ
हा कोडियाल तेरू मंगळूर रथोत्सवाचे आज 3 दिवस आईचे विशेष कसं म्हणल्यार स्वर्ण गरुडोत्सव आमगेल्या स्वाम्याला उपस्थितींतू स्वर्ण गरुडोत्सवात चलता आसा तुम्ही पळयता आसा ताची दृश्यावळी आम्ही गौड सारस्वत ब्राह्मण समाजाच्या जगत्याच्या नाला भागांतू आज असच कितलीकी जन या कोडियाल तेराक आयल्याची मात्र मस्त जन जगत्या नाना भागातुलान आज सीधा प्रसार ಮೂಲಕ पळयता आसा तुम्ही आम्ही आमची गल म्हणतना एक परब म्हणतना तांतू विशेष जावन ಕೆಲವು उत्सव त्या कोडियाल 13 पुरो मंजेश्वर 6 पुरो कारकळ कार्तिक पुन्ना वर्ष पुरो मुलकी प्रतिष्ठा पुन्ना वर्ष पुरो बंटवाल ब्रगपेट पुरो अशी ಕೆಲವು उत्सव कशें म्हळ्यार त्या गावाक मात्र सीमित जावन ना प्रति एक गांवचे चुक्कनाशी कंची मुल्ला असल्यार त्या एक ಕೆಲವು परबेक खंडित वताच तसले एक उत्सव आमगेल्या कोडियाल तेरू हंगाय तशीची मंगळूर गांवची मात्र अनेक जगत्याच्या नाना भागातुलान हे कोडियाल तेराक भागी जावन देवाल अनुग्रहाक प्राप्त जाता आसाची आज ही स्वर्ण गरुडोत्सव हे 3 दिवस स्वल्प वर्ष मस्त वर्ष तुम्ही पुढे हांगा आयल्या म्हणतर जाल्यार हे 3 दिवसाचे स्वर्ण गरुडोत्सव तुमकां पळोवच्याक मेळेच ना स्वर्ण गरुडोत्सव स्वर्ण गरुड हांगा निर्माण जातरी आतां कशी निर्णय घेतला म्हळ्यार 3 दिवसांतू रात्री पूज जातरी बंडी गरुडोत्सवा पुढे हांगा देवस्थाना भितरी स्वर्ण गरुडोत्सव जातास हे केन्ना तुलान प्रारंभ केल की तेन्ना तुलान आमगेल्या स्वाम्याला उपस्थिती हांगा आसता हाजे नंतर बंडी गरुडोत्सव जाता काली तुम्ही प्रति एक पोस्टर विंगड जन तांगेले पोस्टर्स कोण घेवन तांतू शेड्यूल घालता आसाची कसो पळय कितली घंटे कार्यक्रम म्हणून तसो तुम्ही पळोवन आसा बरो सुरवे दिवस बंडी गरुडोत्सव आशिल्ल्या 2 दिवसा पोस्टरांत म्हळ्यार कालचे एक तुम्ही शेड्यूल काडली म्हणून जाल्यार तांतू बंडी प्राणोत्सव म्हणून आशिल्लें हें कसं नवे शब्द म्हणून तुमकां आयकून आसचा पुरो प्राण म्हळ्यार हनुमंत म्हूण लेख हनुमंताला एक वाहन रूपारी श्रीनिवास देवा बेसून 2 दिवसाक उत्सव चलता तशी हनुमंता ಕೆಲವು दिवस ಬಹುಶಃ वर्सांत 2 दिवस मात्र भंडेरी हनुमंता दवरून उत्सव जावता आसला बरलाल दिवस विष्णू रूपी जावन आशिल्ल्या श्रीनिवासाक तागेलें वाहन जावन आशिल्ल्या गरुडारीची उत्सव जाता आज 3 दिवसाक स्वर्ण गरुडोत्सव त्या प्रकार जाता आसा ताजे नंतर आतां हें सुत्तू प्रदक्षिण जातरी भायरी बंडी गरुडोत्सव जाता तदनंतर गोपुरोत्सव जाता गोपुरोत्सवा नंतर हांगा भित्तेरी 5 सुत्त आसता तुम्ही प्रदक्षिणा 5 प्रदक्षिणा विशेष रूपारी सुरवे सुत्तू वेदा सुत्तू दोन्हीचे भजने सुत्तू तिन्नीचे वाद्य सुत्तू म्हणा बचपे सुत्तू चारीचे चंडे सुत्तू पंचाचे धौंडी म्हणून सांगून अशी हे आज पर्यंत एकुलेक चलता फाई ब्रगबेटा सांतेरा दिवस केदनी सुरवेक ब्रगबेट आसता ब्रगबेटा उत्सव जातरी हांगा सांतेरू हांगा उत्सव चलचे आसा परा दिवस म्हळ्यार रथसप्तमी दिवस एक व्हड दिवस आमगेले पट्टादेव वीर व्यंकटेशान श्रीदेवी भूदेवी सहित येवन श्रीनिवास देवाल ಒಟ್ಟು ब्रह्मरथारी आरूढ जावता आसले व्हड दिवस रथस्थ चक्रणम दृष्ट्वा पुनर्जन्मन विद्यते म्हणून सांगला रथ अंतशील तसले त्या देवाक पळेल म्हणून जाल्यार वापस आमकां पुनर्जन्म जावका म्हण ना की त्याची आमगेले जीवन सार्थक करता म्हणून सांगला हे प्रत्येक कार्यक्रम जावसाच ह्या पडी शनिवार आयतार ओकुळयला शनिवार होडते राहिला तस देखून अत्यधिक संख्येरी आमगेले समाज बांधव भागी जाताची म्हळ्यार आमकां एक अंदाज आसा तस देखून जल तितली संख्येरी ह्या लाईव्ह पळयता आसा म्हणजे जाल्यार तुमकां अवकाश आसला खंडीत तुम्ही प्रत्यक्ष जावन येवन भागी जावका कोणा येवच्या अनानुकूल की तांणी लाईव्ह मुखांतर पळोवन देवाला अनुग्रहाक पात्र जायची आनी मस्त कार्यक्रम जावचे आसा मस्जनाल विचार पर तुमगेल्या हाडू आसाची इतली वेळू पळयता राबा आमगेल्या यूथ ऑफ GSB लाईव्ह ಸ್ವಲ್ಪ आज ನಂತರ उत्सव सकाळ तुमगे दाखवून घेऊन हंग कोण भजक येयला की तांगेले अभिप्राय तांगेले सल्ला तांगेले उत्तर तुमगे लागी आम्ही हाडू प्रयत्न करताची पळयता रब्बा यूथ ऑफ GSB लाईव्ह
पिक्चर यूथ ऑफ जी एस बेरी ನೇರ ಪ್ರಸಾರ ಪಳೈತಾ ಇತ್ತು ತನ್ನಿ ತಮ್ಮಳರಿ यांची बटार ಅಂತ ಹೊಡೆದಿಲ್ಲ आम्ही पण वर्साक 13 टायमार मात्र कोडियाला येऊन वापस आमगेल गांवां वता आशिल्लीची बट मग आज कार स्ट्रीट पळयल्यार एक रुंदाई चड जाला म्हळ्यार इमॅजिन करूं जायना आत्ता सणशें दिसता पास इतली रुंद जाल्ला री पुढे सनस्तान रोड कशी वता आशिल्ली ती जन इतली कशी मॅनेज जाता आशिल्लें म्हणून तुमकां कसं उडग आसाच की रोड सपूर आशिल्ले जन भरून दिसता आशिल्लें आज ही रोड कितली रुंद जाला री जन तितले भरून दिसता ताजे अर्थ कसो म्हळ्यार जन चड जाला येवचें म्हणून सांगून फुडें येता आशिल्ल्याची आज ही फुडें तितली सौकर्य ना म्हण धरत एक 20 वर्स फुडें आमगेले फ्लायट्स आसच्या पुरो आज ही सदां आमची गेल्या म्हणटाक फ्लायटाक प्रत्येक जनाक एफर्ट घालूंक आयच्या दिवसाक सांगता म्हण जाल्यार साध्य आसा जाल्यार एक 20 वर्सां 25 वर्सां फुडें तेन्ना एक फ्लायटार बसचें म्हणटा एक सोपन आशिल्लें हांगातल्यान बॉम्बे आसच्या पुरो बेंगलोर आसच्या पुरो तशें म्हणटना जनान येवचें आतां चड जाला उमेदी चड जाला आनी रोज म्हणटना आज आमगेल्या रिपब्लीक डे आयचे दिवस काल 2 दिवसां कंपेर केलें म्हण जाल्यार आयची जन चड आसा तशें देखून आमी धैर्यार सांगेत अंदाज करत शेनवार आयतार खंडीत जन चड आसता ह्या फाटी हवे रथोत्सव त्यावेळी तशीच वक्कूळ आयतार आयला हें पुरय भारी एक जनजंगोळी म्हणून म्हणटात कन्नडान त्या एक वातावरण तो चलता म्हण दिसता आनी हांगाच एक शांत हें पुरो कशें म्हळ्यार थोडी शांत हें पुरो आशिल्लें जाल्यार आतांच एक दृश्य आसा पळय म्हळ्यार एक पेंडल टायप फोडी अंगण म्हळ्यार एक शाम्यान सकट घालून कावंटर घालून तशी बोडी कशी म्हळ्यार खाल एक गाडी री खुर्ची वद्राक खाली चलता आशिल्ली आज त्याची बोडी जाल्यार एक दृश्य स्मार्ट सिटी वटू जन स्मार्ट जाल्ल्याची हांगा दृश्यावळी आमकां स्मार्ट जावन दिसता आणि एक कसं म्हळ्यार बट माम फूड तुमी पळयला वरी आतां बंगराची गरड पळयता आसाची फूड कशें आशिल्लें आनी हांगा रुपयाचे एक ध्वजारोहण जावचे सगळे ते पळयल्यार आमी गड्या खांबो ते पळयतना फुल्ल रुपयाच जाला फूड कसं नाशिल्लें म्हण जस्ट एक इमॅजिनेशन मस्त जन प्राय जाल्यार आमगेले चॅनल पळयताची घरा बसूनच आनी पळयताले आसाची तांकां तांगेले सनपणीची उडगास येवच्या परी हें तुमी सांगतना फूड कसं नाशिल्लें रूप आशिल्लें की तदन कसं मेटिरियल आशिल्लें तें पुरो एक आमगेल्या ऑडियन्सान ध्वजारोहण एक आमी कोडी चडोवचे म्हण म्हणटाच आत्ता कित्याक आमी उलयतना आमगेल जनरेशन आतां कशें म्हळ्यार तें म्हाका 39 इयर्स जाता म्हाका बुद्धी बरलेले देखून ह्या रुप्याचे गणकांबो तज्ञ तशी आशिल्ले आनीक तंते एक आमगेले सनपणार कशें म्हळ्यार आमी हांगा रथोत्सवा फुडें 13 फुडें 1 म्हयनो फुडें क्लिनींग स्टार्ट जाता रुप्याचे देवस्थाना भितर प्रभावळ क्लीन करचे भायचे कमान क्लीन करचे तज्ञ कशें म्हळ्यार गणाकांबो क्लीन करचे एक वॉलंटियर आसा 2 दीस फुडें एक 3 दीस फुडें ते शेनवार रात्री जवळ पडून गणाकांबो क्लीन करचे ते क्लीन करचे कोण म्हळ्यार हॉड एक्सपिरियन्स आशिल्ले जनान मात्र एक स्टेप दोन क्लीन करचे आशिल्ले आमकां सन्न क्लीन करचे आमकां एक आशी गणाकांबो क्लीन करूंक आमकां केन्ना मेळटा म्हूण सांगून तशी प्राय जेत्ता एक हंतान येवन पळयतना 7-8 क्लास म्हणटना एक 2 स्टेप आमकां ते एक फ्लोर आसता गणाकांब क्लीन करचे ते 2-3 स्टेप चडूंक ते मेळ्ळे ताजे नंतर मस्त एक्सपिरियन्स आशिल्लो मात्र हायटार ते वचत आशिल्ले आज कशें म्हळ्यार ಸ್ವಲ್ಪ कॉन्ट्रॅक्ट बेजीस जाता गणाकांब म्हळ्यार तसले एक पॉलिश सकट विंगड रितीचे केमिकल सकट येयला क्लीन वग्गी जावता तसले अट्टे जाल्यार ते वातावरण आसता मस्त तांचे चेडू तुमी पळोवन आसचे पुरो फेसबुकान इंस्टान प्रत्येकान येता सन क्लिपिंग्स पुरो देवस्थाना क्लीन करचे तशें देखून आत्ता एक 60-70 इयर्सा बॅकार विशय विंगड आसचे पुरो जाल्यार 25 इयर्साचे अंदाज धरले म्हणजे जाल्यार मस्त कसले आमी चेंजीस उरले तसले आमकां प्राय जायनी म्हण दिसता आणि पण मग लाइटिंग हें म्हणटाचे बारी चंद जाला देवस्थानाक लाइटिंग पळोवचेची लाइटिंग कदान ऑन जाता की तदान तेराची फील आयली म्हणूची हे पण एक टेक्स्ट रितीर एक लाइटिंग घाला तांतू वीर वेंकटेश प्रसन्न म्हणून एक कडेन इंग्लिशार आयल्यार आनी कडेन आमकां कन्नडार पळोवच्याक मेळटा तसले लाइटिंग प्रति वर्स विंगड तांणी डिझायन्स आनी करताच तांचे एक चंदाय म्हळ्यार एक तेरू एक जात्रा कसं म्हणटा की आमी ते पुरो येताना लाइटिंग कितली चंद आसता की तितली ह्या वर्स गर्द म्हणून सांगून तसले एक हांगा वेंकटरमण देवस्थाना एद्रा कार स्ट्रीटाक आमकां दृश्यावळ पळोवच्याक मेळटा आनी केलो एक धार्मीक विशय उल्लेख जाला रे बट माम सकाळ देखूनच कार्यक्रम पुरो आरंभ जाता देवस्थानांत यज्ञ वच्चे यज्ञ आरती हाजे पुरो स्वल्प विशय आमगेले ऑडियन्स सांगचे जाल्यार कसं सांगता
सुरवे दिवस प्रार्थना तुमगे तसं सकाळी समाज बांधवा मुक्तेसरा प्रत्येकला राबून प्रार्थना जाता आचार्य मान प्रार्थना करता प्रार्थना घेऊन रथोत्सवाचे एक धार्मिक विधिविधानाक चालन मिळतं. तदनंतर यज्ञ म्हणाल कसं म्हणाले प्रारंभ दिवस तुला पंचा दिवस म्हणाले ब्रह्मरथोत्सवात यज्ञ खंडित 5 दिवस असतात. सुरवे दिवसांत एक बदलावण कसं म्हणाले यज्ञ जत्तरी ध्वजारोहण कोडी चोडाचे असतात त्या दिवशी हगलोत्सव म्हणा म्हणजे भायरी देवान येऊन संजवाळा हगलोत्सव म्हणजे दाखा त्या एक उत्सव असताना त्याच्या बदला ध्वजारोहण असतात. तदनंतर समाराधन स्टार्ट जातात रात्री ॲज युजल साधारण 3 दिवस कुलक यज्ञ तदनंतर हगलोत्सव महाबली समाराधन रात्री उत्सवानंतर 5 सुत्तू त्यावेळेला एक सांगलं मला बोधा सुत्तू दोन्ही सुत्तू भजने सुत्त अंकश म्हणारी भार एक ಕೆಲವು सुत्त ಅಂತ ಭಜನೆ ಸುತ್ತ काय म्हणून येतले असायचे भजने सुत्त स्टार्ट झालं म्हणून जे ना थई येऊन त्या भजनेचे एक आनंद घेतले असायची. तदनंतर वाद्य वाजपाय सुत्तो वाजपाय गेल्यावर तशीची चंद रीतीने वाद्य सकाळ वाजून घेऊन ताका एक भजक असत ऐकू का म्हणून येतले. तदनंतर चंड हंगाचे व्हॉलंटियर्स मारचे आंबुले स्वयंसेवकार मारचे वाजूचे मार्च म्हणायचे उगी जातात चंड वाजूचे. तदनंतर धोंडी म्हणाली वाजपाना धोंडी सुत्त जाता सांतेराक आता आज 3 दिवस काली पैरी सदा निकुलक आज 3 दिवसाक अत्त स्वर्ण गरुड कद्नांग समर्पण जल्लिकी. तदनंतर 3 दिवसाक त्या भित्तेरी देवाला सुत्तांत प्रदक्षिणांत एक स्वर्ण गरुडोत्सव जाऊ का म्हणून त्यांनी निर्धार घेऊन भांडी गरुडोत्सवा पुढे स्वर्ण गरुडोत्सव जाता. एक आमका खुशी विषयी कसं म्हणाले प्रतिवर्ष सुद्धा स्वाम्याला उपस्थित देखून स्वाम्यानाची ते एक आरती दाखवून एक पूजा समर्पण करून घेऊन तदनंतर स्वर्ण गरुडोत्सव जाता. भायरी आणि भांडी उत्सव गोपुरोत्सव साधारण 3 दिवस कुलक असता. फाई ब्रगबेटा 4 दिवस ब्रगबेटा उत्सवा पुढे आणि सुरवेक गोपुरोत्सव जात पायी कदने देवान भायर उत्सव जत्तरी गोपुरोत्सव द्यायच्या 5 दिवसाक सुरवेक गोपुरोत्सव जाऊन देव ब्रगबेटा उत्सव जाता. ब्रगबेटा उत्सव जाले कुले सांतेरानंतर उपास ॲज युजल म्हणून मी सांगताची 5 सुत्तू जाता. फाई एक कसं म्हणाली कदने 5 सुत्तू फाई आम्ही एक सान असताना एक मंचशील शब्द आजी के मग करेक्ट शब्द कसं जिंगू पुकरू म्हणून मंचशील ताका SVS ब्रँड म्हणताची मग तांगे ब्रँड ते ताका कसं शब्द म्हणून मग हाजी की कळली त्यात जे सुत्तू पायी चढ असता म्हणारे 7 सुत्तू पाय असता. तदनंतर वसंतोत्सव पराच्या ब्रह्मरथा दिवस सकाळी पंचामृत अभिषेक सानिध्य अभिषेक या पूरे सदी सानिध्यावन या पूरे जत्तरे संजवाडा वीर व्यंकटेश देवान रथा म्हणारे वर्षांतू दोन्ही पट बाहेरच्या एक 13 वाडारी एक उकळे दिवस ब्रह्मरथारी श्रीदेवी भूदेवी सहित वीर व्यंकटेश देव श्रीनिवास देवा वटूची उत्सव मूर्ती वटूची ब्रह्मरथारी आरोढ जाता रथारोहण जाता पाण्यानंतर सदा एक सगंटे अंदाजेरी त्या रथारोहण जातरी अंग सुरवेक एक पडे आरती येतरी ब्रह्मरथ तांडूस तदनंतर उपास गोपुरोत्सव तदनंतर सुत्तू जाता म्हणाल बित्तरी त्या प्रदक्षिणा सुत्तू वाद्य सुत्तू विंगडिंगड जत्तरी वसंतोत्सव अंग अष्टावधान म्हणून जाता कोणी पळीन म्हणजेलारी त्या वसंतारी देवान बेसून अष्टावधान सेवा म्हणस त्यावेळी पळया तुम्ही अंग अवकाश म्हणजेलारी साध्य म्हणजेलारी लाईव्ह मुखांतर तुम्ही पळवत तदनंतर अवभ्रत उक्कोಳ मला राज गंमत मनोरंजन पुरे झाला मनोरंजन खंडित गंमत जाऊ का उक्कोळ उत्सवाचे एक गंमत यायचे ಎಲ್ಲರಿ ಅವಭ್ರತ ಮಾಡಲ್ತಕ್ಕ एक पावित्र्य तसं त्या पावित्र्याचं पालन करून कोरका ज्याला नमगेले एक धर्म तसं देखून अवभ्रतोत्सव परा दिवस मला संचे दिवस जाऊचा असं आणि प्रतिवर्ष ಸ್ವಲ್ಪ चेंजेस असतात कसली पण अपडेट जाऊ का पुरा सहकार जाऊ का म्हणाल तरी जाऊन तशी अवभ्रतोत्सव जगतरी ह्या पटी लेट जाता कदने 1-2 ಸ್ವಲ್ಪ ವರ್ಷ तुला नाही तर म्हणाल फ्लॅट सकर चढल्याचे पुढे एक आरतीस म्हणजे फ्लॅटाची प्रति एक लांग आरती देऊ का म्हणून त्यांनी एक मॅनेजमेंट निर्धार करून एक आरती करूया म्हणा कशी करचे प्रॅक्टिकल थिंग करताना त्या जाय ना तसं म्हणणं प्रति एकला फ्लॅट चढल्यांच्यात आरती चढला देवा दिवच्या तसं देखून ಸ್ವಲ್ಪ बोल जाता तदनंतर श्रीनिवास निगमागम पाठशाला असत असेल त्याला आणतो अवभ्रत स्नान जत्तरी देवान भितर बागेलदोरच्या म्हणस त्यावेळी हंगाचे आचार्य कोण असं की तंत्री त्यांनी त्या बागेलदोरचे एक संध कहाण्याचं सत्यभामाला आणि कृष्णाला मध्यंतू संवाद जायचे त्यावेळी तुम्ही ऐकू का जलाल्याची यापुढे तुम्ही ऐकणी म्हणतात गेलावी तदनंतर कोडी देवांचे कोडी चोडून कोडी देवंत रथोत्सवाचे कार्यक्रम आमगेल चलता त्याच्यानंतर उपास देवान भितर तरी उत्सवादी गोष्टी इत्यादी जल्ला मंगलरी उपास अभिषेक जावनो रात्री पूज जाता मध्याह्न पूज रात्री पूज जाता तदनंतर अंग जावण म्हणून आशिले प्रतिवर्ष उकळे जावण म्हणारी भारी एक मन प्रत्येक उकळे जावण येत आशिले त्याला एक 2 वस्तूला बदलावण करून रात्री मला फनपन तरी त्या जावण जाता मला कतरी जावण त्या जावण कोळंब्या जावण कसं की
ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ದಿವಸ ಆಗಲ್ಲ. ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ದಿವಸಕ ಹಂಗೆ ಕೊಳಂಬೆ ಜವನ ಚಲ್ತಾ ತसे ಸ್ವಲ್ಪ ಸ್ವಲ್ಪ ಬದಲಾವಣೆ जाता त्याला धार्मिक विधिविधान कसं असकी तंतोमी बदलावणं करू जायना मला यज्ञ पुरा आचरण कसं असकी तंतु बदलावणं करू जायना तशी. येस धन्यवाद भटमा. ಮತ್ತು भांडी उत्सवाने पळोवच्या कसायचे आनी मुखारी तशी जी तुमगेले कोणी फॅमिली रिलेटिव्स कोणी कोडयालाक येवन आसल्या री कोडयाल तेरा विशय उल्लोक दिला री आमगेले स्टुडियोस वेंकटरमण देवस्थाना एदराकाची कार स्ट्रीट अंतू ह्या संदर्भात तुम्ही आमगे लागी येवन सांगल्यार कसं उल्लेच आस म्हण जाल्यार उल्लयता तुम्ही सांगयता कोडयाल तराचे तुमगेला कसं मेमोरीज की ता पुरा उल्लयता आणि तशीची मस्त सकट विषय तुमकां सांगचे प्रयत्न जाता आसता मस्त जाणां लागी उल्लोवचे प्रयत्न आमी करता आसताची सीधा प्रसार यूथ ऑफ जीएस बरी पळयता रावपाची. पळयता आसाची आज ही तिन्ही दिवस स्वर्ण गरुडा उत्सवानंतर भांडी गरुडोत्सव चलतास तावळी हांव तुमकां सांगलें केदनाय 3 दिवसाचे भांडी उत्सवाचे एक कार्यक्रम आसता. आज तिन्ही दिवस विशेष जावन भांडी उत्सवा फुडें स्वर्ण गरुडोत्सव उत्सव पळया तुमी देवाक गरुड वाहन मुखांतर श्रीनिवास देवालय भांडी गरुडोत्सव चलता आसा. दोन्ही दिवस भांडी प्राणोत्सव आसता. प्राणोत्सव म्हळ्यार मुख्य प्राण म्हळ्यार हनुमंत ते हनुमंत आसता हांगा वाहना रुपारी वर्साक एक 2 पटी म्हाका गोत आशिल्लें म्हणजे 2 पटी हनुमंता बेसून घेवन वाहन रुपारी ते देवालय भांडी उत्सव चलता. आज ही तिन्ही दिवस गरुडोत्सव 13 अंतू हे भांडी उत्सव म्हणून कसं आसा की हे 13 5 दिवसा कार्यक्रमांतू आज ही तिन्ही दिवस लास्ट हे भांडी उत्सव 5 कशें म्हळ्यार ब्रगबेटा उत्सव आणि सांतेरा उत्सव भांडी उत्सवाची दृश्यावळी ह्या वर्साचे 13 अंतू आज तुम्ही अखेरी जावन तिन्ही दिवसाक पळयता आसाची. बाय ब्रगबेटा उत्सव जाता हेंय तुमगेले यूथ ऑफ जीएसबी मुखांतर लाईव्ह अंतू पळोवचे आसा तुमी. परा ब्रह्मरथ ह्याची स्थानांत ब्रह्मरथ तुमी पळयता आसाची. पळया साधारण 3/4 वासू काम जाल्ले ब्रह्मरथाचे आणि स्वल्प काम मात्र बाकी आसा. 5 भितरी ब्रह्मरथाचे कार्यक्रम जाता आणि स्वल्प जना लागी आम्ही उलोवच्याक प्रयत्न करताचे. हांगा मज्जा आयल्याची तांकां तांगे लागी म्हळ्यार लाईव्ह मुखांतर कसले तांगे संदेश दिवका म्हणून तांगे मन आसा तांगे लागी उलोवचे आमी प्रयत्न करता आसताची. पळयता रब्बा यूथ ऑफ जीएसबी. फणिशयन देवा श्रीपती वेंकटेशा विभो वेंकटेशा
वेङ्कटेशा विभो वेङ्कटेशा प्रभो वेङ्कटेशा विभो वेङ्कटेशा प्रभो वेङ्कटेशा विभो वेङ्कटेशा प्रभो वेङ्कटेशा नमो वेङ्कटेशा रमा वेङ्कटेशा नमो वेङ्कटेशा रमा वेङ्कटेशा श्याम सुन्दर कामित दात वेङ्कटेशा श्याम सुन्दर कामित दात वेङ्कटेशा विभो वेङ्कटेशा प्रभो वेङ्कटेशा विभो वेङ्कटेशा प्रभो वेङ्कटेशा विभो वेङ्कटेशा प्रभो वेङ्कटेशा विभो वेङ्कटेशा प्रभो वेङ्कटेशा रङ्ग वेङ्कटेशा उत्तुङ्ग वेङ्कटेशा रङ्ग वेङ्कटेशा उत्तुङ्ग वेङ्कटेशा मङ्गलपुरवासा श्रीहरि वेङ्कटेशा ಫೋಟೋಸ್ ಕಡ ಪಳಿತಾಶ ಪುರೋಚಿ ಲೈಟಿಂಗ್ಸ್ ಹಂಗಾಚ ಮಸ್ತ್ ಜನ ಹಂಗೆದ್ರ ರಬ್ಬೋನು ಲೈಟಿಂಗ್ಸ್ ಎದ್ರಾಕ ಫೋಟೋ ಕರ್ತಾ ಶಿಲೇಚಿ ಅತ್ತ ಮಸ್ತ್ ಅಪ್ಡೇಟ್ ಜಲ್ಲ ಮಸ್ತ್ ಬದಲಾವಣೆ ಜಲ್ಲ ತಶ್ಮಂತನ ಏಕ ಟೈಮ್ ಮಾರಿ ದಿವ್ಯ ಉಜ್ವಾಡ ಏಕ ದೀಪಾಲಂಕಾರ ಮುಂಜಲರಿ ಮಾಗೇರಿ ಮಿನಿಚರ್ ಮೊಣೈಲೆ ತದನಂತರ आज LED बल्ब तसल एक डेकोरेशन आहे लाइटिंग्स आचे आज तुम्ही पळयतासाचे देवस्थानाचे विशेष रूपारी कन्नड आणि इंग्लिश अर्थकड बरोवन घेवन पळया सर्वरिಗೂ ಆಧಾರದ ಸ್ವಾಗತ ಬಯಸುವ ಆಡಳಿತ ಮಂಡಳಿ ಶ್ರೀ ವೆಂಕಟರಮಣ ದೇವರ देवस्थान याकडे तुमका कन्नडान तुम्ही पळयतासाची अनेक भागान इंग्लिशान श्री वीर वेंकटेश प्रसन्न म्हणून सांगून इंग्लिशान येतास तसले एक लाइटिंगाचे भारी चंद एक लाइटिंगाची व्यवस्था ह्या पटी केलेलं असं प्रति वर्ष अशी अपडेट जाता असता लाइटिंगाच्या तशीची तांगेल एक प्रमोशन आकतेर तांणी एक लायक एक अवसर पळोवन घेवन कोडियाल तेर म्हणतना एक ते एक तांगे लाइटिंग्साचे एक तांणी एडवर्टाइजमेंट केली म्हणजे प्रचार जाता म्हणल्यार जाणू तांगेली तशीच एक चांग मनारी तांणी आता लाइटिंग्स कड केलेलं असं ಒಟ್ಟಾರೆ ಸಂಚಿಕೆ ಸಂಬಳಾರಿ ಮಂಗಳೂರು ರಥೋತ್ಸವಾचे एक कसं एक गलगोलाव म्हणताची या लाइटिंगा निमित्त खंडितही येतास पाहि मां वेङ्कटेश पाहि मां वेङ्कटेश पाहि मां वेङ्कटेश रक्ष मां वेङ्कटेश पाहि मां वेङ्कटेश पाहि मां वेङ्कटेश पाहि मां वेङ्कटेश रक्ष मां वेङ्कटेश पाहि मां मम इष्टदेवा श्री वेङ्कटेश पाहि मां मम इष्टदेवा श्री वेङ्कटेश शिष्टरक्षका सर्वश्रेष्ठा विशिष्टा पाहि मां आमगेलोटंत स्वयं सेवक जावन आशिल्लो मस्त वस्तूला नांगा सेव करता आशिल्लो जाल्यार सुब्राय नायक मामा आसाची आनी कशें म्हळ्यार नार्ल पंचायत विंगड आतां स्वयं सेवक मात्र ರಂದಪ್ ಕೊರ್ಚು ಮುಂಟ ಹಂಗೆ ಅರ್ತುನಿ ಹಂಗೆ ಸ್ವಯಂ ಸೇವಕನೇ तशीची मेन मुख्य खंडित जावन होता ರಂದಪ್ करते एक्सपर्ट आसताची जाल्यार तांकां सहाय्यक सिंधूचे करचे प्रत्येक हांगाची आमगेले स्वयंसेवकान करचे तशी नार लोकान तुका मस्त कड स्वयंसेवक वृत्ती कोरणे येयला मस्त कड वस्तुलान सुब्रा नायक मामा हांगेला उलया ಸ್ವಲ್ಪ तेरा विषय ह्या पटी 2023 इसवीचे रथोत्सव आज 3 दिवस चलतास पायी ब्रगबेट उत्सव मला शांतेरा उत्सव पायी परा रथसप्तमी ಹೊಡ್ತಿರು ह्या पटी मस्त आम्ही पळयला जनान उरलोच ह्या पटी जन चड येता म्हणून म्हळ्यार
ऑफ दी रेकॉर्ड जरान ते उरलोचे शनिवार आयतार आयला म्हूण सांगून आनी आज ही प्रजाप्रभुत्व दिवस म्हळ्यार रिपब्लीक डे आज ही ಸ್ವಲ್ಪ जन आमकां चड हांगा पळोवचा मेळटास काल पयलीं कंपेर केल्यार हांगा भायर सांगचें हांवें तशें म्हणटना ह्या पटीचे रथोत्सव शनिवार आयतार येयले निमित्त तुमगेले एक्सपेक्टेशन एक वॉलंटियर जावन काली पयरी आनी आज कसं बदल हांव तुमी पळयता आसताची आनी पराच तुमगेलो अंदाज कसो आसा मग ಖಂಡಿತಾಚಿ ह्या पंथाच्या तेरस न्हू एक विशेष सरप फस्ट जावन आमगेले स्वामी तांणी हांगा आसाची तशीची ह्या पंथा एक दिवस गव्हर्मेंट रज घाल्यार जनाक ते 4 दिवस रज मेळटा म्हणटना 4 दिवस सांतेरो आज 3 दिवस आनी होडतेरो आनी ओक्कोळ जावन रात्री वच्चाक समज येता आमगेले गांवांत देखून मस्त जाना बेंगळुरांतू आसाची मुंबय आसाची आज हांव आयकलें म्हणटाक आज सकाळी एअरपोर्टांत पाय दवरच्या जाग ना काय तसल नमूने जेन बरला पुरा मंगळूर येवच्याक इत्या म्हळ्यार काली मेगेल पुत्तान रात्री येताना 1.5 ಗಂಟೆಗೆ बस सोडला 1.5 ಗಂಟೆ बस सोडलें हांगा येवन पावतना 8 ಗಂಟೆ तेन्ना जाल्यार रश तेन्ना कोणा टिकेट मेळ्ळी की तांणी आजी मस्त जनान फ्लायटार आयल्यांची म्हळ्यार आमगेले तेरू चुकच्यान जा तेव्हा आमगेले स्वामी तांणी समेत हांगा आसाची तांगेले आमकां आशिर्वाद दिवं आसा तेजेवन आनी ह्या तेराक येवं का म्हणून इत्या म्हळ्यार आमगेले मस्त यंगस्टर्स आसा प्रत्येक लायक भारी नमुने इंट्रस्ट आसा इत्या म्हळ्यार आमगेले तेरू म्हूण सांगून तांणी विंगड टायमार येना जाल्यार खंयी गेल्यार 13 वळार खंडीत जावन हांगा येताची ह्या पंथा सूर्य दिवस देखून हांगा आसा जाल्यार पेजे जेवणां जेवो अशी जेवणां जेवो जेन चड पेजे जेवणां दिसाक 3-4 हजार जेन आज पळय आज सकाळी सर 3-3.5 4 हजार जेन आमी 10-10:30 ते वाडला तेव्हा 7 ಗಂಟೆಗೆ आमी सूर केला तशी हांगाय तशी सूर्य दिवस आमी एक्सपेक्टेशन केलेल्या चड जेन आसली काली 2 दिवसूचे तेजेवन आज एक्चुअली कितें म्हळ्यार सन्न तेरा घालची तितल्या पेटेचे रंदा पाज केला इधर म्हळ्यार सकाळी नार्ल कंतिताना केन्नाय 6 ಗಂಟೆ भितर जाता आज 7:30-8 ಗಂಟೆ नार्ल कंतून जायनी इधर म्हळ्यार आज साधारण 14,000 जनाले रंदप केला तेजेवन कसलेय नमने उणीना आज कोणाक आज जो पयर जो कितले जाव का जनाक तशें वाला म्हळ्यार आज आमकां गोत्त आसलें खंडीत आज जेन चड आसा आज काय पाय इधर म्हळ्यार वॉलंटियर्स तेजी पळय वॉलंटियर्स पॅक करूंक हांव वता आसा सूर्य दिवस आमी 700-800 जनाक पॅक केलेले कशें जालें म्हळ्यार रोट्टेनी तुगेले हलवो काली आमी साधारण 900 जनाक बिस्कूट आंबड केला आनी कशें जालें हलवो घाला आज 1,100 जनाक आमी वॉलंटियर्सांक कापीचे अरेंजमेंट केला फाय आमकां सांगलां कसं म्हळ्यार 1,400 जनाल वॉलंटियर्स जाले पॅकेट जावका म्हूण सांगून आनी होड्ड तेराक आनी काय एक्सपेक्टेशन चड आसा म्हळ्यार 1,600 म्हळ्यार म्हूण केसा जाल्यार ते तांणी फाय सांगता म्हूण सांगलां हें पुरो पळयतना वॉलंटियर्सच इतले जान चड म्हणटना तुमी आलोचन करायची जान कितले चड जावका म्हणून होड्ड तेराक आमगेल्या लेखाक केन्नाय 25,000 घालताची ह्या पंथा ताज्या काय चड घालता घालका म्हूण आयडिया आसा तें कसं म्हळ्यार आज आनी फाय पळोवन पराचे डिसायड करताची हाका पुरो एक वॉलंटियर्स जाले एक टीम म्हळ्यार कोणाकय कसले सांगू का म्हणना एक खुशी म्हळ्यार तांणी इतल्याक तो कितले व्हड मॅनेजर जेवो कसले जेवो हांगा येतना एक पुरो वॉलंटियर्स 1 लाख ताणें पन्न काडी म्हळ्यार तो रेडी आसा आनी हें हाडी म्हळ्यार रेडी आसता वाडी म्हळ्यार रेडी आसा तसलें नमुने कॉम्बिनेशन केन्नाय असलें खंय मेळना कित्याक म्हळ्यार प्रत्येकली गोत्त तुमकां तांगेले स्टेटस पळयता कशी जाता म्हूण सांगून जाल्यार हे मंगळूर तेरांत हांव पळयलें म्हणटाक हांवेंची वॉलंटियर्स काम करतना पक्कानी हांव बिजी आसा म्हणल्यार कोणाकय पळ मार ते येदेंची पान आसा काडी म्हूण म्हळ्यार इमिडिएटली येवन म्हणटा विंगड सगळे उरलोचें जायना इत्या म्हळ्यार तो व्हड पोस्टर आसा जाल्यार आयचे दिवसाक कितले चंद करून मॅनेज करून आज तांय प्रत्येकल्यान जेवणा वेळार जेवो कामा वेळार आनी सकाळ नार्ल काडून तुका 3:30 घंट्याक साधारण 100 जन येताची आमी साधारण 3-4 हजार नार्ल कांतिताची त्या प्रत्येकल्यान संयम जावन आनी ह्या पंथ विशेष कसं म्हळ्यार हांव पुरा वेळार पळयलें ह्या पंथ यंग वॉलंटियर्स चड आसाची ओल्ड जेन्ना ना म्हूण म्हळ्ळें न्हय जाल्यार नवे तोंड दिसताची आनी कितले फास्ट आसा म्हळ्यार आज 6-7 जनांक सांगल्या करेक्ट 6 निमिशारी
दोन्ही पंथी अजे कसं पेजे जेवण जाता 3 नमुने रंदे सीता तेव्हा सीता आम्ही दोन्ही 3 वळ वाडताची जाल्यार करेक्ट एकल्यान लॅक कोण सांगला कसं मारा 6 निमिष भितर तुमगेले पेजे जेवणा 2 लाईन जाता तुम्ही आलोचन करायची 6 निमिषाक 2 लाईन जात जाल्यार एक लाईनार साधारण 75 जन बसताची कितली जन जाता म्हणून तुम्ही आलोचन करा करेक्ट 7 गंटले आज वाडला 7 गंट दाखवून 10 गंटे थंय वाडला म्हळ्यार तुम्ही आलोचन करायची कितली जन येताची म्हणून हांगा जाल्यार तशी आतां 1.5 थंय वाडताची आनी कोणाकय बैसून हें ना कशें जालें पाले आजेरी येना पुरा बैसूनच लास्ट येवताय लास्ट एकल्यान येयल्यार समीत आमी बैसूनच वाडता शिवाय कोणाकय आमी सेल्फ सर्वीस दिनाची अनेक कसं म्हळ्यार सुब्रय मॅम बारीक विशेष अनेक कसं म्हळ्यार आम्ही सगळ्यांना समजून घेवंक जाल्यार विशय पोडी पुरे कशें म्हळ्यार सुरवे 3 दिवस सुरवेक 7,000 पेटी म्हण आशिल्ल्या मागीर 8 तुलान 10,000 पेटी म्हण जाल्या ह्या पेटी तशी म्हूण आमी लेखिल्ल्या जाल्यार तुमी सांगचे प्रकार 3 दिवसान तुजी 14,000 पेटी आज घाल्ला म्हणटर जाल्यार एक व्हड विशय आनी पोडी कशें म्हळ्यार सांतेर म्हळ्यार 15 तुलान 18,000 ओड 13 22 तुला 25 आतां 25 म्हण जाला जाल्यार ह्या पटी 30,000 ते वचच्या चान्स आसा म्हूण सांगून आयकता दोनीच कसं म्हळ्यार आज तुम्ही 14,000 घाल्ला म्हळ्यार कोण येयल्यार प्रसाद तुलान वंचित जावचें नज कितले जन येयल्यार प्रसाद मेळका म्हळ्यार एक चांग मनान अमके पेटी म्हण नात फुडल्या म्हणके जनाक पळोवन पेटी करता आसली एक वेवस्था आज निर्माण जाला अनेक विशेष कसं म्हळ्यार पळय मलगड्यांक फुडें चेडू आसतना तांणी यंगस्टर्स तांणी जेवण गोत्त आसा आतां तांकां 60-70 जालां केलो जन येवचें जायना ताजे खातीर हे पंत कसो केला म्हळ्यार तांकांय कसलेय बेजार जेवचे नज म्हणून प्रत्येक रंदे 2 जण जेवचे तितले कोणेय पळय आतां समीत दिता आसाची तांगेले एक कसं म्हळ्यार जेवच्या कोणाकय ना म्हणून ना प्रत्येक मनशाक आश आसता आतां म्हगेले अम्माक तेन्ना आश आशिल्ली हांवय घेवन वता आशिल्लो ही घेवन वचून तिका दिता आशिल्लो कितें म्हळ्यार तांणी एक 30-40 वर्सां तांणी जेवण आशिल्ल्यांक लास्ट मुमेंट जेवका म्हूण आसता तशें म्हणटना ह्या पंता ताजे खातीर एक विंगड दिवप लास्ट टायम केलां जाल्यार ह्या पंता आनीकय दिताची कित्याक म्हळ्यार म्हणलां कसं म्हळ्यार 10 गंटे थंय कोण येता की तांकां 2-2 जाणां जेव तितले आमच्या डब्याक घालून दिवका उणी तांकां करूं ना जितें म्हळ्यार गेले मलगड्यांक आमी मलगड्यान खुशी जाल्यार आमकां ताजी तितली खुशी येना आमकां पायक उणी जाल्यार व्हरना मलगड्यान जेवका फूड दाखोवन आयले ते संतोश आनी पावका म्हणले खातीर आमी तेवय हे पंता केलेले जावन आनीकय पळय हांव आत्तां वचून आयलो आत्ताय दिता आसाची 2-2 जाणां जाय जाल्यार तितली दिता म्हूण चड जाला म्हूण दिवची न्हय ते एक म्हळ्यार प्रत्येकल्यान सಣ್ಣ चेडू दवरून 60-80-90 वर्सांच्यानी एक खुशीर आसूं का तेरू म्हळ्यार पळय तो एक आमकां व्हड वर्सान तो सगळ्यान तो हे 5 दिवस तेर म्हळ्यार खंय दाखोवन ज्यान रज घालून येताची कित्याक म्हळ्यार ते वेंकटरमणा ते एक दिवस पळोवचे आसा पळय ते दिवस पळोवच्याक विंगडपीठ दिवस पळोवच्याक मस्त डिफरन्स आसा तांतूय ह्या पंता आमगेले स्वामीजी कडे हांगा आसाची 8 दिवस तांगेले पार्टिसिपेशन आसा तांगेले एक स्पेशल आशिर्वाद आसा खाली वेंकटरमणाल मात आशिर्वाद न्हय आज 2 जाणांना आशिर्वाद आसा 2 जाणांना आशिर्वाद मेळका म्हण जाल्यार जे आजी कितले खर्च करून येता आसाची हे एक भारी खुशी आमकां ಖಂಡಿತ ಸುಬ್ರಹ್ಮಣ್ಯ ಮಾಮನ್ ಸಂಗಿಲ್ ಮಣ್ಕೇಚಿ ರಥೋತ್ಸವಾಚೆ ಏಕೆ ಬ್ರಹ್ಮರಥಾರ್ ದೇವ ಪಳೋಚಾಕೆ ಇತರ ದಿವಸ ಪಳೋಚಾಕೆ ಚಡ್ ಉಣಸ ಮುನ್ ಸಂಗನು ಡೋಲಾಯಮಾನಂ ಗೋವಿಂದಂ ಮಂಚಸ್ಥಂ ಮಧುಸೂದನಂ ರಥಸ್ಥಂ ಚಕ್ರಿಣಂ ದೃಷ್ಟ್ವಾ ಪುನರ್ಜನ್ಮನ ವಿದ್ಯತೆ ಮೋ ನಮ್ಗಿಲ್ ಮಲ್ಗಡೆ ಸಂಗ್ಲ ಡೋಲಾಯಮಾನಂ ಗೋವಿಂದಂತೆ ಪಲಂಗಿ ಬೆಸ್ತಸಲ್ಲ ದೇವಾಕ್ ಪಳೋಚೆ ರಥಸ್ಥ ಚಕ್ರಿಣಂ ದೃಷ್ಟ್ವಾ ಚಕ್ರಿಣಂ ಮಳ ವಿಷ್ಣು आमगेले वीर व्यंकटेश जावं श्रीनिवास त्या रथार पळयल म्हूण जाल्यार आमकां पुनर्जन्म वापस जावंक म्हणना त्याची जन्म सार्थकता मेळ्ळ्या म्हूण सांगून अशी मस्त विचार सुब्रह्मण्य माम सांगिल्लो आसा आनीक मस्त जनाला चांगले अभिप्राय घेताच आमी इतले वेळू आमगेलो टुरलेला मस्त धन्यवाद तुमकां येस आनी हे पळय अनेक विशय म्हाका कळ्ळलो कितें म्हळ्यार म्हगेलीची मम्माल धुव आज अमेरिका आसा तिणें आत्तां म्हाका चिक्किता वळवून सुब्रह्मण्य माम आमी तुमी पेजे जेवण वाडचें हें पुरो आमी पळयलें आमी कितली खूश जाता म्हळ्यार मेन मस्त फ्रेंड्स आसात आनी म्हणटा मंगळुराक कसकसा कार्यक्रम जाता हे एक चॅनला निमित्त तांकां पावता आमकां आमी पळोवच्या फुडें तांणी पळोवन आमकां व्हिडियो पेटयताची म्हळ्यार आमकां म्हळ्यार बिजी आसताची तांणी व्हिडियो करून पेटयताची तेज्या न्हू हांव खंडिता जावन हे एक आमगेले GSB एक वयर येवका जाल्यार आनी आमगेलो पुरान म्हणे टॅलंट आसा तशी हे एक आमगेले समाजाक वयर हाडका आनी अंताशिल्ले प्रत्येकल्या विशयो प्रत्येकल्या कोळका जेन्ना कळ्ळ्या मात्र पायी ताका एक यंगस्टर्स आनी म्हाका अशी जावका म्हूण दिसता तशी हे विशयार आनी तुमगेल्या चॅनलांत आनी
केल्लेले जावन कित्याक म्हळ्यार सगळी लोक आशिल्ले आमचे गेल्यांक प्रती एकल्यांक हांगा कस्सा जाता इवन दनपारा पुजेक जाल्यार सांजे पुजे स्वाम्या कितले कश्टस म्हूण समी सांगता केलो जन म्हणटाचे तुमी वॉलंटियर्स न्हू मारा जे स्वाम्या पळय सकाळ दाखून रात्री जाय एक निमिश फुरसत ना तांणी येवका कोरका म्हणटना कितले नमुने तांकां कळटा कितले नमुने आमगेल्या समाजा खातीर स्वामी जाल्यार कितली कश्ट पावताची म्हूण सांगून तांणी म्हणून आसा तेज्या न्हू कसले तुमी धन्य मारा तुमी दोळ्यान पळयताची जाल्यार एटलिस्ट आमकां तें बाकी ना जाल्यार एटलिस्ट एक फोटो हाजेर व्हिडिओ चॅनल आमी पळयलेले जावन कसं जाता मुखारसून जाल्लेले तेन्ना आमी येवया आमी पार्टिसिपेट करूया आमच्यान हे काम करुया म्हूण सांगून तांणी लेखता आसच धन्यवाद धन्यवाद Yes. ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ವರದ ವೆಂಕಟನ ಚರಣ ನೋಡುವ ಬನ್ನಿ ವರದ ವೆಂಕಟನ ಚರಣ ನೋಡುವ ಬನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ नाव प्रशांत प्रभू हैदराबाद तेलंगानात AP नाही मिगेला काम डेलॉयट म्हणून कंपनीन तो सिनियर मॅनेजर जावन कामार आसा ही पूर्णिम मिगेल बायल मंगळूरचेची मालगड दुव तनुश्री ही आश्रित आसे हाय आणि ही मिगेल मेवणी पुष्प म्हणून हांगा राबता तुम्ही बायला मंगळूरची म्हणून सांगले तुमगेलं गांव खंयचे अन्नाल कुंजीबेट्टू मात्र आमगेल 50 वर्ष करून हैदराबाद मी स्थापन जमी थंय काम काज करून थंय राबले आमगेले एक समाज संबंध पळया केन्ना कशें म्हळ्यार आमगेले मूल मंगळूर आशिल्ले मात्र येताची म्हणून तशें भायले गांव मंगळूर जाल्यार सगळे फॅमिली समेत येताचे केन्ना येवन पावले तुमी काल सकाळी ट्रेनार काल सकाळी पावले तुमी मागीर ओकळ जावताय पूर कंप्लीट हांगा आसच फुडले वर्स येयलेच की हाजे फुडें कितले वर्स फुडें येयले की सुरय येवची की काश आशिल्ली ಈಗೆಲ್ಲ एग्जाम जाले आमकां ते पुरो आमकां काम हें पुरो आमी 5 years बॅक आयलीची तशी ह्या फर्स्ट टायम पळोवचे सो ह्या पाटी देवान चलोवन दिला केन्नाय म्हाका आश आसता आशिल्ला एक पाटी वचका ह्या पाटी एग्जाम जाला पुरा सम एक म्हळ्यार प्लॅनची आयला वेंकटरमणाल कृपारी आमी ह्या पाटी तू कसं शिकता समा हांव आतां BCom फर्स्ट इयर ताजे CMA वरेन करता सो BCom फर्स्ट इयर चली तिगेले एक उत्तरान तू पळया तीन कसं म्हळ्यार ह्या पाटी देवान चलोवन दिल्ले म्हणून एक उत्तर चंद उत्तर सांगले आमगेले युवा पिळगेक ಕೆಲವು ಜನ सांगताची तांणी धर्मातुल्यान वाड चुकता असं म्हणून तशना पुरे जन तशनाची आजिके आमगेले संस्कारू पुरे योजना जाल्यार यस तसली दूर तुलान हैदराबाद तुलान ह्या पाटी येवन देवान आमकां येवन चलासून दिला त्या भाग दिला म्हणून चंद एक उत्तर सांगली तिने आनी ह्या पाटी तू फर्स्ट येवचे जाल्यार फुडें लाईव्ह अंतू फोटो अंतू व्हिडिओ अंतू पुरे कोड्याल तर पळयला एक ना एक दिवस पण हांव येऊ का म्हणाल तुगेलें मन आशिल्लें फूड आहे म्हळ्यार केतला आनी एक 3 वर्सां दाखून पळयत आसा ती यूथ ऑफ GSB लायव्हारी केन्ना एक आसचें अयो पळोव येता आशिल्लें जाल्यार जाय न्ही एग्जाम आसता आशिल्ली त्याच टायमार लास्ट हांव म्हळ्यार पळयलें म्हळ्यार जन्मा पाशी फुडें 2 दीस नंतर रथसप्तमी 2 दीस नंतर म्हगेला बर्थडे सो केन्नाय तें आसता आशिल्लें मनांत तो यो वचका ह्या फाटी लास्ट जाल्ला त्या यूथ ऑफ GSB एक व्हड थँक्यू म्हळ्यार घरा बसून वरेन आमी पळयलां म्हणकेच म्हळ्यार तितली क्लॅरिटी आसता आशिल्ल्या सो
सगळे आता युथ ऑफ GSP सीधा प्रसाराचे एक महत्व पळया तुम्ही थंय तुला बेसून गेल्यार देवालाक प्रार्थना करची कितली की जाण आसा आमी पळयला तांणी आमकां सांगला तसले एकली पूड तुलान पळोवन एक पड येऊ का म्हणून सांगले त्या प्रकार देवान चलासून दिला सगळे हांगेले हैदराबाद तुला आयिल्ल्यांक आमी मंगळूरची जावन हांकां प्रितीपूर्वक जावन स्वागत करताची अखेर ते तुमी आसका तुमकां देवाला अनुग्रह मेळ्ळो म्हणून सांगताची कसले उल्लोच आसला लास्ट उल्लो येता इनफॅक्ट यूथ ऑफ GSP का बार बार आभारी तुमकां जॉब म्हळ्यार फॅन्टास्टीक आय मीन आजकाल टेक्नॉलॉजी यूज करून पळय तुमी प्रपंचा सक्कड थंय बसूनच आमगेल गांवांत तुका कसं येता म्हणून तुमी दाखयता ते प्रदर्शन कर न्हू सो हार्ट्स ऑफ टू यू प्लीज कीप द गुड वर्क अप थँक्यू धन्यवाद तुमगेल्या शुभ हारैके केदनाय आमगेलो डसो धन्यवाद तुमकां ಶರಣು ಶರಣಿನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣಿನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣಿನ್ನಿ ತಿರುಪತಿ ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ನಿಂತಿರುವ ತಿರುಪತಿ ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ನಿಂತಿರುವ ಗೋವಿಂದ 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 ತಿರುಪತಿ ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ನಿಂತಿರುವ ತಿರುಪತಿ ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ನಿಂತಿರುವ ಕರುಣಾಳು ಕಾಮಿತ ಫಲದಾತ ದೇವಗೆ ಕರುಣಾಳು ಕಾಮಿತ ಫಲದಾತ ದೇವಗೆ ಶರಣು ಶರಣಿನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣಿನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣಿನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣಿನ್ನಿ ಪರಮ ಉದಾರ ವೆಂಕಟರಮಣಗೆ ಪರಮ ಉದಾರ ವೆಂಕಟರಮಣಗೆ ಗೋವಿಂದ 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 ಪರಮ ಉದಾರ ವೆಂಕಟರಮಣಗೆ ಪರಮ ಉದಾರ ವೆಂಕಟರಮಣಗೆ ಗರುಡನ ಮೇಲೇರಿ ಬರುವ ಶ್ರೀಹರಿಗೆ ಗರುಡನ ಮೇಲೇರಿ ಬರುವ ಶ್ರೀ ಹರಿ ಹರಿ ಗರುಡನ ಮೇಲೇರಿ ಬರುವ ಶ್ರೀಹರಿಗೆ ಗರುಡನ ಮೇಲೇರಿ ಬರುವ ಶ್ರೀಹರಿಗೆ ಗರುಡನ ಮೇಲೇರಿ ಬರುವ ಶ್ರೀಹರಿಗೆ ಶರಣು ಶರಣಿನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣಿನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣಿನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣಿನ್ನಿ ವರದ ವೆಂಕಟನ ವರದ ವೆಂಕಟನ ಚರಣ ನೋಡುವ ಬನ್ನಿ ವರದ ವೆಂಕಟನ ಚರಣ ನೋಡುವ ಬನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣಿನ್ನಿ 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 स्वर्णसिंहासनाधीशो
दिवका म्हण गोतना दिवका म्हणना इथं म्हणलं प्रति एकला परिचय असं प्रति एक कोड्याल तेरा का येताच अंगाची मूल तंगेले गोकर्ण मठाक हंगा पूज सकड कोरनाशिले आज एक संगीत विद्वान जाऊन त्यांनी गुर्तिसिला जगत्या अंतू तंगेले नाम वड्डेला तंगेले मात्र आम्ही समाजाची कीर्ती समिती वड्डेलाच आत्ताचे एक विषय एक समजा स्वल्प दिवस पुढे तुम्ही फेसबुकांत पळयला एक तुमगेला कॉन्टॅक्ट्सांत एक न्यूजपेपरान सकट पळोवन अशा पुरो भारत देशाचे श्रेष्ठ गायक लता मंगेशकर तिगेला मुंबईत तसतसल एक युनिव्हर्सिटी संगीत युनिव्हर्सिटी लता दीनानाथ मंगेश्वर संगीत महाविद्यालय मुंबईत तसल वय संगीत महाविद्यालय या मुंबईंतू हंका तज्जे डीन म्हणता आम्ही नवा उपेंद्र भट माम तज्जे एक मुख्यस्थ जावन पैरी लता मंगेशकर तांगेले सहोदरी तिने एक चार्ज दिली तुमका उषा मंगेशकर तिने एक चार्ज दिली तुमका मस्त जणांना व्हॉट्सॲप पळयला तुम्ही आयल्याची ताजे विषयी मस्त जाणां गोतना तुम्ही सांगू का आज कसा विषय ते कशी तुमका रेकॉग्नायज केल्ले म्हणून अभिमाना विशय जाल्यार हें सकट जावचें कारण कशें म्हळ्यार वीर व्यंकटेशाली कृपा कळना तुका आनी सुधींद्र तीर्थ स्वाम्यान म्हाका आशिर्वाद दिलेलो बरें जात्रा तुका म्हणून हांगा तुका वतना भीमसेन शिला गायन शिकता म्हणून वतना 1985 आनी पयरी लता मंगेशकराले नांवारी कळना इंटरनॅशनल म्युजीक कॉलेज काडका म्हणून हें जालें व्हड जनान वट्ट सकट येवन ताजे सकट अरेंजमेंट केलें कळना सो ताका नांव दिलें तांणी भारत रत्न लता दीनानाथ मंगेशकर म्युजीक अकॅडमी कळना आनी म्हळ्यार इंटरनॅशनल कॉलेज तें आनी थंय कशें न्ही म्हळ्यार मस्त उण दुड्ड दिवन थंय कोणेय येवन संगीत शिकोवयता तसो एक व्हड इंटरनॅशनल युनिवर्सिटी ती त्यात लता मंगेशकर नांवार म्हणटना तेन्ना महाराष्ट्रा गव्हर्मेंटान तें इनचार्ज घेतलें ताजे आनी कुडले 120 crore ताका सँक्शन केलें तांणी कळना दीस इज अ व्हेरी बिग हें आनी म्हाका एक 5 दीस फुडें म्हणजे स्वल्प दीस फुडें लता मंगेशकराले भावाल पुतू आदिनाथ मंगेशकर तो म्हगेलो दोस्त तागेलो फोन आयलो भट साहेब मी तुमचं नाव सुचवतो एका कार्यासाठी तुम्ही हो म्हणणार का तुम्हाला ओके आहे का मग आता वो कसं निमगे कसं लँग खंय म्हणून म्हाका निमगुच्या म्हाका ताकत ना कळ्ळें इतलो व्हड मनीस जाल्यार म्हगेलो दोस्त तो हांव म्हणलें जायता म्हणलें गडे रे म्हाका पयर तें जेत्तर म्हाका फोन आयलो तागेलो कसो म्हळ्यार लताबाई म्हणजे तो म्हणलो तागेली ताई म्हणटा ताका आक्काक लता मंगेशकराल नांवान इंटरनॅशनल म्युजीक आमी हें काडटा आसाची ताजी तुका प्रिंसिपल म्हणून अपॉयंट करता आसा आमी म्हणून कळ्ळें तुका तेन्ना म्हाका भारी एक आश्चर्य जालें आनी भंय जालें आतां इंटरनॅशनल लेवलार तें हें कशें कॉलेज जेवो स्कूल जेवो न्ही इट इज ए युनिवर्सिटी कळ्ळें न्हय इट्स अ व्हेरी बिग रिस्पॉन्सिबिलिटी सो हांव म्हणलें म्हणून मागीर हांव म्हणलें म्हाका तें जातलें म्हणून तो म्हणलो ना हांव आतां उलोवचें न्हय जाल्यार हांव सांगता मस्त व्हड जनाल हांगा तूं म्हगेलें सिलेक्शन केलें कळ्ळें न्हय तुका आनी सिलेक्शन केलें कोण म्हळ्यार मंगेशकर फॅमिलीन कळ्ळें न्हय तुका आनी ते मंगेशकर फॅमिली सगळ्यांक म्हगेलें क्लोज आसा म्हणून आनी जायता म्हणून म्हणलें आनी हांव बशिल्लो एक दीस सडनली फोन आयलो फाय ताजी इनॉग्रेशन आनी तुका ताजें इनचार्ज वयसून दिताची म्हणून तें उषा मंगेशकरान म्हाका सांगलें कशें म्हळ्यार एक प्रिंसिपल ऑफ द हें युनिवर्सिटी आमी तुका सजेस्ट करता आसाची आनी तूं मुखारसून व्हरका म्हणून आनी यू आर द फिट पर्सन म्हणून उषा मंगेशकर म्हणाली हांव म्हळें म्हगेली सेवा म्हणून हांव करता कळ्ळें न्हय लता मंगेशकराल सेवा म्हणून हांव करता म्हणून म्हळें न्ही एक्सेप्ट केलें हें एक उपेंद्र भट मामा मात्र न्ही आमगेल्या समाजाक न्ही भट माम एक गौडसार दोरके हांकां वय फस्ट आय एम द फस्ट प्रिंसिपल ऑफ दॅट हें कशें न्हय युनिवर्सिटी कळ्ळें आतां आनी मागीर मस्त जेन येतलेची बट सुरवेज प्रिंसिपल कोण म्हळ्यार तेन्ना GSB हांव सांगली न्हय हांव GSB म्हणून कळ्ळें न्हय देखून हें फस्ट टायम GSB आनी हाजे फस्ट प्रिंसिपल हांव हें सकट एक हें आनी एक आमगेल्या समाजाक इता गौरव खुशी विशय इता म्हळ्यार भट माम
आता तुमगेले परिचय आशिल्ल्यान तुमकां विश करचे विषय विंगड आजी तुमगेले फोटो यूथ ऑफ GSB येतरी कोण कोण की सकट अभिनंदन दिता इताक आमगे लाव म्हण आमगेल आमची गालाव म्हण भावनार तशी ह्या इतली वेळू हंगेला हज्जी विषय जाला आनी बटमाम यूथ ऑफ GSB पळया LED लाईव्ह जाता आस जन कॅमेरा तू पळयता आसाची विदेशदोरांना हांगाचे लोक पळयता आसाचे आज ही कोडियाल तेरा विचार आता तेरा विचार येव्या प्रतिवर्ष तुम्ही उलयताची आज आमगेला विज्युअल आमक्षी आमी केदने भजन घालचे आज एक तुमगेले एक लाईव्ह भजन वीर वेंकटेशाला येद्राक बटमाम आमी मागशी वीर वेंकटेश देवाला सन्निधान आसा ताजे येद्राक आमी हांगा रबल्याची ताजे येद्राक तुमगेले भजन एक दोन्ही लाईन श्रीनिवासा नील पालिसो श्रुतजन पाला गानलोला श्री मुकुंदने दोन्ही शब्द म्हळ्यारी दोन्ही वाक्य म्हळ्यारी ओडना ते एक वीर वेंकटेशाल सन्निधानांत येद्राकच आमी आसाची एक भजन तुम्ही आयकलेलें आसा मस्त विचार उलोवचे आसा बटमाम आसाची अवब्रतोत्सव ते खंडित हंग आसाची आनी कसले आज सांगू असले सांगेता ना म्हणजे आमी 2-3 दिवसां तुमी मेळ्ळाल वडा उलयताची हांगा हे आमतू मेगे ल्हान नाक कंकण आशिल्लें आमी कंकण आंबट्टा हांगाचे कळ्ळें रथोत्सवांतू बारी मान आसता कंकण म्हळ्यार तेन्ना ताजे नंतर मेलान हें जातरी अंतर्धान जातरी कळ्ळें ताजे नंतर हांव येत आशिल्लें कळ्ळें तेन्ना सुदीन स्वाम्यान सांगलें तूं भजन करता मरे आवय तूं भजन करीत तें कंकण बांदील मणकेची त्या प्रतिवर्ष येवन हांगा भजन करी म्हणून हांव तें एक मृगबेटेक आनी तेरा टायमार हांगा येवन म्हगेलें एक भजन हांव सादर करता हांव म्हणटा कळ्ळें न्हय आनी हांगा म्हाका 80 इसवीन तूं 79 इसवी हांगा तो न्हू भीमसेन जोशीन आपयल म्हणून वतना म्हाका अशें म्हण स्वाम्यांनी सांगिल्लें बरें भिव नुका कळ्ळें न्हय आनी आमी फलमंत्र दिताची तुका आनी भीमसेन जोशीक तें ओर ताका दिवन सांग आमी सांगलां म्हणून कडेन ताका दिल्लें कळ्ळें आनी आज तुमी पळयताचे उपेंद्र भट कसो जालें म्हणून ते आशिर्वादाचें फल आनी हेची नड्यान तुका हांवें मागिल्लें देवाक संगीत तुका नमून वता आसा कळ्ळें आनी मुगेल जबाबदारी तुका म्हणून जाल्यार ताणें ती जबाबदारी इतली व्हड करता म्हणून हांव लेखा दिशिल्लें कळ्ळें तुका देखून ताण पकन मनार घेतल्यार कसं जाता म्हणून उत्तम उदाहरण हांव उपेंद्र भट ಖಂಡಿತ ಅಸಲು ಉದಾಹರಣೆ ಮಸ್ತ್ ಅಮ್ಕ ಮೆಲ್ತಾ ತಜ್ಕ ತೀರ್ಥಕ ಕಾಮಿತಾರ್ಥ ಪ್ರದಾಯಿನೇ म्हण ಮುಂಚೆ ನೀವ ಅಸಲು ಉದಾಹರಣೆ ಮಸ್ತ್ ಅಮ್ಕ ಮೆಲ್ತಾ ಉಪೇಂದ್ರ ಭಟ್ ಮಾಮಿक उदाहरण तांतू आनी सांगल्या देवाल कारणीक कितली ताई म्हण सांगून हांगा तुला बाय सोरका जाल्यार इतलें सांगेल देवा आनी मुखारची मेल भविष्य तूं पळया म्हण सांगून दादान लेक्क नातिले एक हंतान पावयला म्हण तांणी सांगचे आनी मस्त विचार तांणी मेळ्ळ्या वेळार उलयताची इतली वेळ उलयलेल्याक उपेंद्र भट मामाक धन्यवाद आनी हे लाईव्ह मुखांतर तुमकां पयचे एक हुद्दे एक जबाबदारी मेळ्ळ्याक आमी सक्कड आमगेल्या वीक्षका तर्फेन तुमकां अभिनंदन सांगता आसाचे नमस्कार येस पुरहे पावन श्री श्रीनिवासाले दर्शन हृदय कमलातु लक्ष्मी निवास पद्मावती प्रिय हे श्रीनिवास हृदय कमलातु लक्ष्मी निवास पद्मावती प्रिय हे श्रीनिवास श्री विबुधेन्द्र प्रतिष्ठित श्री सुधींद्राले पूजित रथ सप्तमीचे पर्व काल कठारी वीराले दर्शन भक्त जन दित्त तुलसी माला मिळता आमका बरेपण सर्वादि सिद्धी सिद्ध सर्वेश्वरा
श्रीदेवी भूदेवी सहित हे श्रीधरा सर्वादि सिद्धि सिद्ध सर्वेश्वरा श्रीदेवी भूदेवी सहित हे श्रीधरा पुलकाभिषेकु गंगाभिषेकु सप्तमी दिवसु संभ्रम श्रेष्ठ श्री शवीर वेंकटेशु कठारि वीराल आगम स्वर्ण पल्लंकि रेतो राज गांभीर्यारेदित्त दर्शन भक्त जन सक्कडाले इष्टार्थ सिद्धिकर्ता नारायण श्री सुधीन्द्राल प्रीति पात्र श्री संयमेन्द्र ते अनुक्षण वैभवान जल नूतन ब्रह्मरथ ते समर्पण षष्टि तिथिक श्री श्रीनिवासु मृग भेटे दिवसु तक मंदहासु ब्रह्मरथ चಳ್ಳು सप्तमीक अवव्रत तक अष्टमीक सर्वादि सिद्धि सिद्ध सर्वेश्वरा श्रीदेवी भूदेवी सहित हे श्रीधरा सर्वादि सिद्धि सिद्ध सर्वेश्वरा श्रीदेवी भूदेवी सहित हे श्रीधरा ब्रह्मरुद्रादिवन्द्यं त्वां भजे वेङ्कटनायकं निवारयास्वनिष्ठानि साधयेष्टानि माधव ब्रह्मरुद्रादिवन्द्यं त्वां भजे वेङ्कटनायकं निवारयास्वनिष्ठानि साधयेष्टानि माधव सर्वादि सिद्धि सिद्ध सर्वेश्वरा सर्वेश्वरा श्रीदेवी भूदेवी सहित हे श्रीधरा सर्वादि सिद्धि सिद्ध सर्वेश्वरा श्रीदेवी भूदेवी सहित हे श्रीधरा स्वर्ण सिंहासनाधीशो कठारि वीर वेंकटेशो ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ವರದ ವೆಂಕಟನ ಚರಣ ನೋಡುವ ಬನ್ನಿ ವರದ ವೆಂಕಟನ ಚರಣ ನೋಡುವ ಬನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಸ್ಮರಣ ಮಾತ್ರದಿ ಭಕುತರ ಕರುಣಿಸುವ ಸ್ಮರಣ ಮಾತ್ರದಿ ಭಕುತರ ಕರುಣಿಸುವ ಗೋವಿಂದ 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 ಸ್ಮರಣ ಮಾತ್ರದಿ ಭಕುತರ ಕರುಣಿಸುವ ಸ್ಮರಣ ಮಾತ್ರದಿ ಭಕುತರ ಕರುಣಿಸುವ ಜಗತ್ಕಾರಣನಾದ ಶ್ರೀಮನ್ನಾರಾಯಣಗೆ ಜಗತ್ಕಾರಣನಾದ ಶ್ರೀಮನ್ನಾರಾಯಣಗೆ ಜಗತ್ಕಾರಣನಾದ ಶ್ರೀಮನ್ನಾರಾಯಣಗೆ ಜಗತ್ಕಾರಣನಾದ ಶ್ರೀಮನ್ನಾರಾಯಣಗೆ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ತಿರುಪತಿ ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ನಿಂತಿರುವ ತಿರುಪತಿ ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ನಿಂತಿರುವ ಗೋವಿಂದ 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 ತಿರುಪತಿ ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ನಿಂತಿರುವ ತಿರುಪತಿ ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ನಿಂತಿರುವ ಕರುಣಾಳು ಕಾಮಿತ ಫಲದಾತ ದೇವಗೆ ಕರುಣಾಳು ಕಾಮಿತ ಫಲದಾತ ದೇವಗೆ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು
ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಪರಮ ಉದಾರ ವೆಂಕಟರಮಣಗೆ ಪರಮ ಉದಾರ ವೆಂಕಟರಮಣಗೆ ಗೋವಿಂದ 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 ಪರಮ ಉದಾರ आता तुम्ही पळयता आसताची भांडी गरुडोत्सव गोकर्ण मठा लागीं आतां भांडी उत्सव आसा आनी ಸ್ವಲ್ಪ वेळानाची हांगा येवन पावता म्हळ्यार देवस्थानाक येद्रा येवन पावता हाजे नंतर गोपुरोत्सव चलता गोपुरोत्सवा नंतर हांगा भितरचे सुतो आसता तद नंतर वसंतोत्सव प्रति एक कार्यक्रम पळोवपाक गेलेलीची तुमी आज तिन्नी दिवस कशें म्हळ्यार भांडी उत्सवाचे आज अखेरी दिवस भांडी गरुडोत्सव म्हण म्हणटाची दोन्ही दिवसाक भांडी प्राणोत्सव म्हण ह्या प्राणोत्सव म्हणा कसं गरुडोत्सव म्हणा कसं दोन्ही डिफरन्स तुमकां मेळटा पळोवच्याक पोडी पुरा कळनाशिल्लें खाली भांडी उत्सव मात्र म्हणता आशिल्लेची आज विंगड जन तावळ सांगीन म्हणके पोस्टर्स काडकोन घेवन टायम घालून घेवन तांतू त्या टायमाक कसो जाता यज्ञ आरती महाबली हगलोत्सव भांडी गरुडोत्सव भांडी प्राणोत्सव हें पुरे तुमकां शब्द पळोवच्या मेळटा तशी खाली दोन्ही दिवस भांडी प्राणोत्सव म्हण आशिल्लें हें कसं ना बा म्हण तुमगेलें मन आयिल्लें म्हण जाल्यार प्राण म्हळ्यार मुख्य प्राण एक हनुमंत म्हण घेवेत आमी वर्साक 3 पटी एक रथोत्सवाचे दोन्ही दिवसाक भांडीचे प्राणोत्सव जाता म्हळ्यार हनुमंताले वाहना वैरी श्रीनिवास देवाक सवारी जावन भांडी उत्सव जाता तदनंतर रामनवमी दिवस हनुमान जयंती दिवस वर्सा 3 पटी भांडी प्राणोत्सव म्हळ्यार हांगा चोलचार चलता प्रति वर्ष तदनंतर विष्णूले वाहन जावन आशिल्ले गरुडोत्सव चलता आतां भांडी उत्सव अखेरीक हांगा येवन 3 दिवस पावताच तशी आमगेलो आतां वॉयस ऑफ GSP तुम्ही पळोवन आसा पुरोची सुरवे वर्स नवा फर्स्ट सीजन अंतू ग्रीष्मा किणी लायक एक वॉयस अंतू भजने मुखांतर एक तिगेल गायना मुखांतर सकडंक चिरपरिचित वॉयस ऑफ GSPचे फर्स्ट सीजन ह्या पटी 4 की 5 सीजन नवा वय फर्स्ट सीजन त्या नांवाची निरूपक जावन आशिल्लो तशी तिगेला मस्त इंटरव्यू सकट घेतला हांवें आज त्यारा विशयी संगीत नातलारी देवेतास भजने संगीत तुगेल खुशी कसं सांगता तिगेल कसं म्हळ्यार कसले उल्लोन सांगची बशी तिगेल एक गायक एक हॉबी हव्यास एक भजन सांगता म्हण तिगेल एक मन खंडित तुमका एक अवकाश यूथ ऑफ GSP तुला यारे वेंकटेशा नावतु गेले श्रीनिवासा यारे वेंकटेशा नावतु गेले श्रीनिवासा नामस्मरण भाग्य दीतु हावतु गेले चरणदासु नामस्मरण भाग्य दीतु हावतु गेले चरणदासु यारे वेंकटेशा नावतु गेले श्रीनिवासा कुर्टारी ते कडगु घेवनु राबलो मंगळापुरांतू येवनु कुर्टारी ते कडगु घेवनु राबलो मंगळापुरांतू येवनु राकसदा अभय दीवनु राकसदा अभय दीवनु यारे वेंकटेशा नावतु गेले श्रीनिवासा भक्तांचेरी कितली दया भक्ता वैरी दवनी माया भक्तांचेरी कितली दया भक्तांचेरी कितली दया भक्ता वैरी दवनी माया चरण तू गेले पावन सदा चरण तू गेले पावन सदा यारे वेंकटेशा नावतु गेले श्रीनिवासा भजना प्रिय म्हण म्हणटाच आमगेल्या देवाक देवाला एक चैतन्य देवाला एक शक्ती आमकां दिसना
ತುಗೆಲ್ಲ ಭಜನೆಗೆ ಯೌನಶಪುರ ಅಂಗಾಚಿ ಅನ್ನಂಗೆ ಜ್ವಲಂತ ಉದಾಹರಣೆಗೆ ಸಮಳರಿ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ದೇವಿಯವನ್ ಪೌಲು ಯಾರ್ಯಾರ ವೆಂಕಟೇಶ ನಾವು ತುಗೆಲ್ಲ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ಮಂತನಾಚಿ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ದೇವು ವೆಂಕಟರಮಣಾಲೆ ಹಂಗ ಬಂಡಿ ಉತ್ಸವ ಹಂಗ ವೆಂಕಟರಮಣಾಲ ಸನ್ನಿಧಾನ ಅಂತೂಚಿ ಹಂಗ ಇವನು ಪವಿಲಸ ಇತ್ಲಿ ವೇಳು ಭಜನೆ ಮುಖಾಂತರ तुमगेले गायन प्रस्तुत केलेला तुका मस्त धन्यवाद मुखारचे भविष्य जीवन उज्ज्वल जावं आणि एक हॉड सिंगर जावन तू गुर्तसव म्हणून आम्ही अपेक्षा करताची देव बरें कर म्हणून सांगताची धन्यवाद अवकाश दिला धन्यवाद धन्यवाद ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ವರದ ವೆಂಕಟನ ಚರಣ ನೋಡುವ ಬನ್ನಿ ವರದ ವೆಂಕಟನ ಚರಣ ನೋಡುವ ಬನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಸ್ಮರಣ ಮಾತ್ರದಿ ಭಕುತರ ಕರುಣಿಸುವ ಸ್ಮರಣ ಮಾತ್ರದಿ ಭಕುತರ ಕರುಣಿಸುವ ಗೋವಿಂದ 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 ಸ್ಮರಣ ಮಾತ್ರದಿ ಭಕುತರ ಕರುಣಿಸುವ ಸ್ಮರಣ ಮಾತ್ರದಿ ಭಕುತರ ಕರುಣಿಸುವ ಜಗತ್ಕಾರಣನಾದ ಶ್ರೀಮನ್ನಾರಾಯಣಗೆ ಜಗತ್ಕಾರಣನಾದ ಶ್ರೀಮನ್ನಾರಾಯಣಗೆ ಜಗತ್ಕಾರಣನಾದ ಶ್ರೀಮನ್ನಾರಾಯಣಗೆ ಜಗತ್ಕಾರಣನಾದ ಶ್ರೀಮನ್ನಾರಾಯಣಗೆ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ತಿರುಪತಿ ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ನಿಂತಿರುವ ತಿರುಪತಿ ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ನಿಂತಿರುವ ಗೋವಿಂದ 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 ತಿರುಪತಿ ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ನಿಂತಿರುವ ತಿರುಪತಿ ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ನಿಂತಿರುವ ಕರುಣಾಳು ಕಾಮಿತ ಫಲದಾತ ದೇವಗೆ ಕರುಣಾಳು ಕಾಮಿತ ಫಲದಾತ ದೇವಗೆ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಪರಮ ಉದಾರ ವೆಂಕಟರಮಣಗೆ ಪರಮ ಉದಾರ ವೆಂಕಟರಮಣಗೆ ಗೋವಿಂದ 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 ಪರಮ ಉದಾರ ವೆಂಕಟರಮಣಗೆ ಪರಮ ಉದಾರ ವೆಂಕಟರಮಣಗೆ ಗರುಡನ ಮೇಲೇರಿ ಬರುವ ಶ್ರೀಹರಿಗೆ ಗರುಡನ ಮೇಲೇರಿ ಬರುವ ಶ್ರೀ ಹರಿ ಗರುಡನ ಮೇಲೇರಿ ಬರುವ ಶ್ರೀಹರಿಗೆ ಗರುಡನ ಮೇಲೇರಿ ಬರುವ ಶ್ರೀಹರಿಗೆ ಗರುಡನ ಮೇಲೇರಿ ಬರುವ ಶ್ರೀಹರಿಗೆ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ವರದ ವೆಂಕಟನ ವರದ ವೆಂಕಟನ ಚರಣ ನೋಡುವ ಬನ್ನಿ ವರದ ವೆಂಕಟನ ಚರಣ ನೋಡುವ ಬನ್ನಿ
सिंहासनाधीशो यूथ ऑफ GSB तो पळोवचें आसाच. आतां पळया अनंतराम म्हूण हांगा प्रख्यात जावन आशिल्लो वाद्यगार आशिल्लो तागेले पूत हरीश म्हूण सांगून हांगेले तंड आतां वाद्य सेवा हांगा करता आसताची 5 सुत्तू भितर देवालय पಲ್ಲಂಗಿ उत्सवांतू 3 सुत्तू वचपा सुत्त आसता. त्या वचपा सुत्तात सेवेंतू भाग जाताला एक टीम तुम्ही यूथ ऑफ GSB लाईव्ह मुखांतर आता पळयता आसाच. आजी शुक्ल मासाचे पंचमीचे चंद्र पळया सीदा भांडी उत्सव कसं जाता आशिल की ताजे शीर्षा वैरीच म्हूण येता चंद्रू त्या एक दृश्यावळी तुम्ही आता चंद दृश्यावळी यूथ ऑफ GSB लाईव्ह अंतू तुम्ही आता पळयता आसच. हांगा प्रत्यक्ष गावन कोण आसा की तांकां सीदा भांडी उत्सव कसं की भांडी गोपूर कसं की त्याची वैरीची चंद्रू पळोवचें मेळटा आसा. अद्भुत जावन आशिल्ली दृश्यावळी सोलपणाची पल्लंकिंतू श्रीनिवास देव विराजमान जावन आता गोपुरोत्सव चलता. गोपुरोत्सवा नंतर 5 प्रदक्षिण आसता. तदनंतर वसंतोत्सव सकड 5 दिवसाक म्हळ्यार 3 दिवसाक चलो आसा. भांडी उत्सव आज अखेरे दिवस ह्या रथोत्सवाचे भांडी उत्सव लास्ट या 3 दिवस पाय ब्रगबेटा आणि सांतरा उत्सव परा ब्रह्मरथोत्सव भांडीर तुम्ही ह्या रथोत्सवाक पळयता अशी दृश्यावळी आज अखेरीचे. अनवाळ्यारी बटमाम सुरवेक गोपुर पूजेक तयार जावची खातीर वता आसा. तदनंतर पळय हे एक गॅस लायट पोर्तुलान कसले एक अपडेट जाल्यार हे एक गॅस लायट तुम्ही पळयता आसाचे उत्सवा येद्रा केदनाय हांगा रथोत्सवा वेळार आसता. ताजे नंतर भजन मुखांतर त्या पल्लंकेर विराजमान जावन आशिल्ले श्रीनिवासाक गोपुरोत्सवाक देवळाचे भित्तेरी वर्चित असले एक दृश्यावळी तुम्ही हांगा पळयता आसाची. ह्या वर्स विशेष जावन खांद मारतना एक ड्रेस कोड हांगा केलेलो आसा. सकडांनी मुंड घालनवची पलंकी खांद मारका म्हणून एक निर्णय घेतिल्ले कडेन सकडांनी ह्या पटी ते एक ड्रेस कोड फॉलो करून पलंकी खांद मारचे तुम्ही आता पळयता आसाच. असले एक स्वयंसेवक खंयच्याकय तयार जावन आशिल्ले स्वयंसेवक तुमगेले एद्राक दिसता आसात. भजने सुत्ता आसा जाल्यार पल्लंकी एद्राक देवाक भजन मुखांतर आपण ओरका म्हणल की जावन हांगा देवळा भितर वर्तन जाल्यार भजन हांगा जाता आसा. ह्या दृश्यावळी तुम्ही हांगा यूथ ऑफ GSB पळयता आसाची. श्रीनिवास देव उत्सवा मूर्ती म्हणून मुंचे परा ब्रह्मरथा दिवस श्रीदेवी भूदेवी सहित वीर व्यंकटेश आणि श्रीनिवास तुम्ही ओटू पळयत. आज ही पल्लंकेरी
श्रीनिवास देवाक तुम्ही आता पळयतासच मंगळूरचे आमगेलेची गौड सारस्वत ब्राह्मणाचे समाजाचे आमगे लोक पलंकी खांद मारनो गोपुरोत्सवाक देवाक देवळा भितरी बरतासच आणि ಸ್ವಲ್ಪ वेळानची गोपुरोत्सव चलचार आसा गोपुरोत्सवाचे दृश्यावळी तुम्ही पळोवचे आसाच चंद ರೀತಿರಿ ಖಾಂದ್ ಮಾರ್ನು ಸ್ವಯಂ ಸೇವಕ पल्लक्की वच्चे दृश्यावळी तुम्ही आता पळयतासत भितर वच्चे देवाक ताजे नंतर ह्याची गोपुरांत वयर तुम्ही गोपूर पळयतासाची भटमाम सकड राखून रबल्याची देवान ते आयली सदाक गोपुरोत्सव चलचे आसा तुम्ही नोटीसा सकड पळयला गोपुरोत्सव म्हणून हाजे दृश्यावळी तुम्ही यूथ ऑफ जीएसबीन पळोवन आसच्या पुरोची ಇಲ್ಲ ಆಜಿ कोण सीधा प्रसार पळयता आसा की हांगा प्रत्यक्ष मस्त जन समाज बांधव ह्या गोपुरोत्सवाचे एक देवा आरती पळोवका म्हणून सांगून हांगा मस्जिदान रबल्याची तशी तुमकां तुम्ही आशिल्ले कडेन तुलानाची यूथ ऑफ जीएसबी लाईव्ह मुखांतर तुमकां एक पळोवचे अवकाश आसा थंय तुलानाची गोपुरोत्सवाचे एक चंद एक आसा की ते तुमी पळोवन आरतीचे एक फल तुमकां मेळ्ळो म्हणून आमी हांगा तुलानाची देवा लागीं देवा सन्निधान येद रबून प्रार्थना करता आसाच पलंकी मुखांतर देव भितर वचून आतां माळेरी गोपुरोत्सव चलचे आसा हांगा मस्त समाज बांधवाक राखता आसाची अशी तुमकांय आनी ಸ್ವಲ್ಪ वेळानाची ते गोपुरार बशिल्ले तसले श्रीनिवास देवाक पळोवचे अवकाश आनी ताजे एक मंगळ आरती देवाला एक आरती पळोवता तसले सौभाग्य तुमकां ಸ್ವಲ್ಪ वेळानाची पळोवचे मेळटा जगत्कारणनाद श्रीमन्नारायणगे जगत्कारणनाद श्रीमन्नारायणगे जगत्कार वैरी आमगेले एक कॅमेरामॅन आसा तोगू तुम्ही आता पळयला आमी हांगा तोगू रबल्यारी वैरी गोपुरोत्सवाचे तुमकां लग्गी तुलान दृश्यावळी दाखोवका म्हणून सांगून तुमकां आमगेले एक वैरी एकलो कॅमेरामॅन दिसता आसा भारी लग्गी तुलान आमगेल्या देवाक तुमी पळोव येता आरती जाल्यार पळोव येता आमी पुण्यांक प्रत्यक्ष जावन तोगू मस्त दूर आसाची जाल्यार कोण लाईव्हांत सीधा प्रसार कोण पळयता आसा की भारी लग्गी तुलान तुमी देवाक आनी ಸ್ವಲ್ಪ वेळानाची पळोवचे आसाची गोपुरोत्सवाचे एक चंदाई विंगड हे रथोत्सवांत विशेष रुपारी जावता आसले एक सेवा गोपुरोत्सव हाजी एक दृश्यावळी तुम्ही यूथ ऑफ जीएसबी सीधा प्रसार ಮೂಲಕ आता पळोवचार आसाची शरणु शरणिन्नी परम उदारा ವೆಂಕಟರಮಣಗೆ ಪರಮ ಉದಾರ ವೆಂಕಟರಮಣಗೆ ಗೋವಿಂದ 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 ಪರಮ ಉದಾರ ವೆಂಕಟರಮಣಗೆ ಪರಮ ಉದಾರ ವೆಂಕಟರಮಣಗೆ ಗರುಡನ ಮೇಲೇರಿ ಬರುವ ಶ್ರೀಹರಿಗೆ ಗರುಡನ ಮೇಲೇರಿ ಬರುವ ಶ್ರೀ ಹರಿ ಹರಿ ಗರುಡನ ಮೇಲೇರಿ ಬರುವ ಶ್ರೀಹರಿಗೆ ಗರುಡನ ಮೇಲೇರಿ ಬರುವ ಶ್ರೀಹರಿಗೆ ಗರುಡನ ಮೇಲೇರಿ ಬರುವ ಶ್ರೀಹರಿಗೆ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ವರದ ವೆಂಕಟನ ವರದ ವೆಂಕಟನ ಚರಣ ನೋಡುವ ಬನ್ನಿ ವರದ ವೆಂಕಟನ ಚರಣ ನೋಡುವ ಬನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ
ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ गोपुरोत्सवाच्या दृश्यावर पुढे आम्ही कॅमेरामॅन संतोष तोगू रब्बून त्याचे दृश्य तोगू कितले जाण आसची म्हणून सांगून पळया या पुराय तोगू तुलाना देवालय एका मंगळारती पळोवका तोगू तुलाना दाबिल तसले जन ताजे दृश्यावळी हांव दाखोवका म्हणून घेता पळया हे पुराय तोगू रबिल तसल जन गोपुरोत्सव हंग तगुतरान पळोवका म्हूण मस्त भजक हे रथोत्सवाक चुक्कन अशी गोपुरोत्सव पळोवका म्हणूची अनेक भजक हांग घेवन देवळा येद्र रप्ताची हे भजकालय एका दृश्यावळी तुम्ही आता पळयता आसच आनी सुलपेळानाची देवालयका आरती हांगतरान चंद दृश्यावळी तुम्ही सीधा प्रसार मुखांतर पळयता आसत तशीच हांगाचे भजक वर्ग देवालयका आरती पळोवन घेवन तांगेले एका मनसांत आशिल्ले सगळे अभिश्ट प्रार्थना दवरका म्हणून सांगून भारी उत्सुकतेन हांगा मंगळ आरती खातीर आरती खातीर ಶ್ರೀನಿವಾಸ ಬಾದರಾಯಣ ಗೋವಿಂದ ಗೋವಿಂದ वीरवेंकटेश बादरायण गोविंद गोविंद दैतुलाची गोविंद घालता रब्याची देव सर्वांतर्यामी खंडित तुम्ही मनान प्रार्थना करून घेऊन त्या श्रीनिवासाक वीरवेंकटेशाक आटयल तर जाल्यार तुम्ही खंय आसा की दैतुलाची एक पावता तुम्ही प्रार्थना ऐकता म्हळ्यार आमगे सक्कडाले एक विश्वास
सुत्तू म्हणून म्हणतात आम्ही सामान्य भाषेनं वेद सांगून घेऊन प्रदक्षिण चलता त्याच्यानंतर भजना सुत्तू म्हणून म्हणतात एक सगळे प्रदक्षिणा भजन सांगून घेऊन त्या भजनेक मंगळूरांतू त्या भजना सुत्ताक येऊक भागी जातलेक अनेक लोक असच रक्कून रब्बून या रथोत्सवावळरी त्या भजना सुत्ताक भागी जातले तुम्ही त्यावेळी दृश्यावळी पळयत आणि ಸ್ವಲ್ಪ वेळानं त्याच्यानंतर वचपा सुत्तू म्हणून म्हणतात वाद्य ಸ್ವಲ್ಪ पुढे तुम्ही पळयला त्या वाद्य तंड वाद्य सेवा सगळे एक प्रदक्षिणा आणतो वाद्याचे एक सेव चलता त्याच्यानंतर चंडे वाद्य चंडे कोण म्हळ्यारी आमगेले समाजाच्या चरक्यानं युवकानं चंडे वाजवून घेऊन ते एक चंडे वाद्याचे सेवा चलचास मागीर धावंडी हें पुराय जावचास तदनंतर वसंतारी वसंत मंटप म्हणून सांगताचे आम्ही वसंतार देवार बेसचे म्हणून सांगताचे शिव उलयतना ते वसंत मंटवारी देवान बेसून घेवन ते उपास एक आरतेस अष्टावधान सेवस हें पुराय तुम्ही पळोवका जालाले आनी हें पुराय जाता तरी देव भितर वता पांयची कार्यक्रम यथा प्रकार प्रारंभ जाता उपास तुमकां उडगास करूच पवता पायी सांतेरू ब्रगबेट उत्सव चलता पायी आज तुम्ही बांडी उत्सवा नंतर गोपुर उत्सव पळयला भायर सरता त्यानंतर सांतेरा उत्सव परा दिवसू एक होड दिवस म्हणून आम्ही अशी उल्लेखन सांगताच इथं म्हळ्यार रथसप्तमी दिवस वीर व्यंकटेश देवान श्रीनिवास देवा ओटू म्हळ्यार हंगेल पट्टादेव ओटूची रथारू जावन नूतन ब्रह्मरथारी विराजमान जावन ब्रह्मरथोत्सव चलचास हे सगळ्या कार्यक्रम तुम्ही युथ जेस बिंदू पळोवचे आसच हांगा जाल्यार अनेक जण येवन भाग घेता आसच तुमकां सगळ्यांक बरें कोरका तुमगे सगळ्याले इश्टार्थ देवान सत्य कोरका तुम्ही आशिल कडेन तुलान कसं बरं देवाला प्रार्थना करता की सगळं मनोकामना मनसाभिष्ट देव करो विषयांतू देव तुमकां फाटीबल्ल्या रक्षण रब्बो म्हणून सांगताची मेगले 2 उत्तर हांगाक समाप्त करता पाय उपास शांतेराच्या बगबेटे वेळारी मेळया जाल्यार दृश्यावळी प्रसारा दृश्यावळी
अनेके मुतलाना तुम्ही मुखार जाल्यार आत्ता आजी पळोवचार आसाच. नमस्कार.
ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ವರದ ವೆಂಕಟನ ಚರಣ ನೋಡುವ ಬನ್ನಿ ವರದ ವೆಂಕಟನ ಚರಣ ನೋಡುವ ಬನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಸ್ಮರಣ ಮಾತ್ರದಿ ಭಕುತರ ಕರುಣಿಸುವ ಸ್ಮರಣ ಮಾತ್ರದಿ ಭಕುತರ ಕರುಣಿಸುವ ಗೋವಿಂದ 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 ಸ್ಮರಣ ಮಾತ್ರದಿ ಭಕುತರ ಕರುಣಿಸುವ ಸ್ಮರಣ ಮಾತ್ರದಿ ಭಕುತರ ಕರುಣಿಸುವ ಜಗತ್ಕಾರಣನಾದ ಶ್ರೀಮನ್ನಾರಾಯಣಗೆ ಜಗತ್ಕಾರಣನಾದ ಶ್ರೀಮನ್ನಾರಾಯಣಗೆ ಜಗತ್ಕಾರಣನಾದ ಶ್ರೀಮನ್ನಾರಾಯಣಗೆ ಜಗತ್ಕಾರಣನಾದ ಶ್ರೀಮನ್ನಾರಾಯಣಗೆ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ತಿರುಪತಿ ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ನಿಂತಿರುವ ತಿರುಪತಿ ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ನಿಂತಿರುವ ಗೋವಿಂದ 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 ತಿರುಪತಿ ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ನಿಂತಿರುವ ತಿರುಪತಿ ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ನಿಂತಿರುವ ಕರುಣಾಳು ಕಾಮಿತ ಫಲದಾತ ದೇವಗೆ ಕರುಣಾಳು ಕಾಮಿತ ಫಲದಾತ ದೇವಗೆ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಪರಮ ಉದಾರ ವೆಂಕಟರಮಣಗೆ ಪರಮ ಉದಾರ ವೆಂಕಟರಮಣಗೆ ಗೋವಿಂದ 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 ಪರಮ ಉದಾರ ವೆಂಕಟರಮಣಗೆ ಪರಮ ಉದಾರ ವೆಂಕಟರಮಣಗೆ ಗರುಡನ ಮೇಲೇರಿ ಬರುವ ಶ್ರೀಹರಿಗೆ ಗರುಡನ ಮೇಲೇರಿ ಬರುವ ಶ್ರೀ ಹರಿ ಗರುಡನ ಮೇಲೇರಿ ಬರುವ ಶ್ರೀಹರಿಗೆ ಗರುಡನ ಮೇಲೇರಿ ಬರುವ ಶ್ರೀಹರಿಗೆ ಗರುಡನ ಮೇಲೇರಿ ಬರುವ ಶ್ರೀಹರಿಗೆ
ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ವರದ ವೆಂಕಟನ ವರದ ವೆಂಕಟನ ಚರಣ ನೋಡುವ ಬನ್ನಿ ವರದ ವೆಂಕಟನ ಚರಣ ನೋಡುವ ಬನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ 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 ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ. ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ವರದ ವೆಂಕಟನ ವರದ ವೆಂಕಟನ ಚರಣ ನೋಡುವ ಬನ್ನಿ ವರದ ವೆಂಕಟನ ಚರಣ ನೋಡುವ ಬನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ. ಸ್ಮರಣ ಮಾತ್ರದಿ ಭಕುತರ ಕರುಣಿಸುವ ಸ್ಮರಣ ಮಾತ್ರದಿ ಭಕುತರ ಕರುಣಿಸುವ ಗೋವಿಂದ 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 ಸ್ಮರಣ ಮಾತ್ರದಿ ಭಕುತರ ಕರುಣಿಸುವ ಸ್ಮರಣ ಮಾತ್ರದಿ ಭಕುತರ ಕರುಣಿಸುವ ಜಗತ್ಕಾರಣನಾದ ಶ್ರೀಮನ್ನಾರಾಯಣಗೆ ಜಗತ್ಕಾರಣನಾದ ಶ್ರೀಮನ್ನಾರಾಯಣಗೆ ಜಗತ್ಕಾರಣನಾದ ಶ್ರೀಮನ್ನಾರಾಯಣಗೆ ಜಗತ್ಕಾರಣನಾದ ಶ್ರೀಮನ್ನಾರಾಯಣಗೆ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು ಶರಣೆನ್ನಿ. ತಿರುಪತಿ ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ನಿಂತಿರುವ ತಿರುಪತಿ ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ನಿಂತಿರುವ ಗೋವಿಂದ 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 ಗೋವಿಂದ
जवळ एक पण फोटो रे दिशा फोटो रे
ದೇವಸ್ಥಾನದ ಮ್ಯಾನೇಜರ್ ಒಂದು ಆಫೀಸಲ್ಲಿ ವಿನಂತಿ ಕೊಡ್ತಾರೆ.
देवस्थानात मॅनेजर विठ्ठलदास माव, देवस्थानात मॅनेजर बाळमाव जलतित्वकी तुमच्या ऑफिसाला येतो म्हणून विनंती करतात. देवस्थान मॅनेजर बाळमाव जलतित्वकी तुमच्या ऑफिसाला येतो म्हणून विनंती करतात.
19%